tanche modega Cristo wate sangata melta Visarasa tanche modega Yetolo rotolo tanta sanga detolo Chibi tanche besawani murti tertolo Yetolo rotolo tanta sanga detolo Chibi tanche besawani murti tertolo Jesus sangiravo ye ato medavo Acche sangi jiyo ye akurpa zodo Jesus sangiravo ye ato medavo Acche sangi jiyo ye akurpa zodo Mokaro daye zodo Mokaro daye zodo ye ato medacha payandala ye ato medacha payandala Cristo wate sangata melta Visarasa tanche modega Cristo wate sangata melta Visarasa tanche modega Yetolo rotolo tanta sanga detolo Chibi tanche besawani vorte tertolo Yetolo rotolo tanta sanga detolo Chibi tanche besawani vorte tertolo बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन आमच्या स्वामी जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा समोग आणि पवित्र आत्म्यासह आमचं एकवट सदांच तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो जेजू दे मोगाच्या भावानो आणि बहिण्यानो फाल्यां कितें घडत म्हणलें कोणूच सुनेना फाल्यां कित्याक आनी एका घडयेन एका वरान ह्या सांजे भितर कितें घडत म्हणलें कोणूच सुनेना तशें घडतात ह्या दिसांनी घडिता कोणेंच चिंतूंक नातलें कोणेंच अशें घडत म्हणून स्वप्नांत सयत चिंतूंक नातलें घडिता घडतात आज देवाच्या उतर तुका आनी म्हाका आमकां सत्राय दिता आमी संवसारी मनीस जावन जियेल्यार ह्या घडिता मारिपात आखांत भें भिरांत कवजेनी मात्रणी रुधान रडणे विळाप आमचे थंय दिसून येता पूण आमी जेजू सवे आसा जाल्यार कितेंय घडल्यार आमकां कांयच फरक पडना सोम्याच्या एकवटांत आमी आसां जाल्यार आतांय सोमी आसावें मोरतानय सोमी आसावें मेल्ल्या नंतरय सोमी आसावें हें सत आमी मानून घेतलां तर आमी खंयच्याच घडितांक कसलेंय घडीत घडोवन दी आमी भियेना आनी भियोवची ना देखून त्या जिविता खातीर जेजू लागीं आमी कृपा मागया सदांच जेच्या मोगांत आसूं उजवाडांत सोलूंक कृपेंत जियोंक आनी ताच्या एकवटांत आसूं न्हू हेरांक त्या एकवटाक हाडूंक ही कृपा आमी प्रत्येक तरान मागया आनी जर तर ह्या संवसाराक पळोवन आमी जियेल्या खंतींत बेसरांत भेंभिरांत कवजेनी आखांत घेवन तरी आमी जेजूक वळखोंक ना म्हणून खालतेपणी आमी जेजू मुखार स्विकार करया हेरांक धैर्य दिवचें एक उतार दिवच्या बदलाक आमी तांकां आमकां बावट नातले वरी तांचो बावट आमी दंडळ्ळाय तर ह्या दंडळ अशें केलां तर एकामेकालाचे भक्साने मागी आनी म्हणया हांव पातकी सर पुत्र रांदेबा आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता तोंडां चिंतून तोंडां सारून वायटा धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्या हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासून सदांच मुखार बरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता सर पदवेदा देव आमची काकळत करून सर आमची पातखां बगसून आमकां ससण्याच्या जिविताक पावो Sumia kakluka Sumia kakluka Krista kakluka Krista kakluka Sumia kakluka
सोमिया काकृत महिमा देवा गोत्सर्गी आणि शांती त्याच्या इष्ट संसारी सर्वेश्वरा देवा सर्गीच्या राया सर्ववेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका देवास्ता तुझ्या तोर वैभवापासून आम्ही तुका वाखाणता सोम्या येशू ख्रिस्ता बापाच्या एकट्या स्तुत सोमिया देवा देवाची शिडी तो संसाराचे पाप काढताय आमची जागृत तो बापाच्या उजव्या बसलाय आमची मागणी मानून घे कित्यो पवित्र सांगाती देव बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तो पवित्र एकलोच तो ईश्वर एकलोच तो परमेश्वर प्रार्थूया सर्गीच्या भोव मोगळा बाप्पा तुका कार्याक आनी देवाक सगळ्या काळजा म्हणा सक्तन आत्म्यान तुजो मोकन सदांच सत आमचो भावार्थ बरोसो विश्वास तुजेर दवरची तशेंच तुज्या एकवटान सदांच आसूं आनी त्या वरवीं केन्ना तूं आपयता तेन्ना खंयसर तूं आसा थंयसर येवन पावूंक तूं आमकां वाट दाखय हे मागणी आमी करता हांव त्यास तुज्या पुता जेजूचे नवी जुवांचें दुसरें पत्र चॅप्टर 1 4-11 जुवांचें दुसरें पत्र चॅप्टर 1 4-11 सत आनी मोग तुज्या भुरग्यां मदलीं थोडीं बापान आमकां फर्मयल्ल्या परी सताच्या वाटेन चलतात तें पळोवन म्हाका जाल्लो संतोश इतलो आनी तितलो न्हय आनी आतां मनस्तीन तुज्या लागीं हांव करतां ती विनंती ही आमी समेस्तांनी एकामेकाचो मोग करीजे हो कांय एक नवो उपादेश न्हय बगार सुरवेर तानस आमकां दिल्लो उपादेश तो मोग करचें म्हणल्यार देवाचे उपादेश पाळचे तुमी एकामेकाचो मोग करीजे म्हूण तुमी सुरवेर तानस आयकल्लो उपादेश होस जेजू क्रिस्त मनीस जावन आयलो म्हूण वळखून इन्कार करतलो सबार ठकी मनीस संवसारान शिंपडून गेल्यात असल्यांकच ठकी आनी क्रिस्त विरोधी म्हणटात तुमी काडटात ती मिनत निर्फळ जायनासतना कामाचे प्रतिफळ जोडिशे तुमी सत्रायेर आसाजे जो कोण क्रिस्ताची शिकोवण सरी रावनासतना ताजी गड उतोरण वेता ताजे थंय देव जियेना पूण क्रिस्ताचे शिकोवणेक विस्वासी रावतल्या थंय बाप आनी पूत जियेता ही शिकोवण सांबाळी नातलो कोणी तुमचे सरसी येता जाल्यार तांकां तुमच्या घरांत तुमी रीग दी नये कसलच नामानी करी नये कारण तसल्यांक नामान करतलो ताजो खोट्या कामांनी वांटेली जाता देवाचे उतार हे देवाची मोडुका सर्वेस्वराचे जय सर्वेस्वराचे जय सर्वेस्वराचे जय सर्वेस्वराचे सर्वेस्वराचे जय सर्वेस्वराचे जय सर्वेस्वराचे जय सर्वेस्वराचे सोमेस्परजानो नावाडा सोम्या सलोकानो अर्गामिया देवा सोमेस्परजानो नावाडा सोम्या सलोकानो अर्गामिया देवा सर्वेस्वराचे जय सर्वेस्वराचे जय सर्वेस्वराचे जय सर्वेस्वराचे सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं
तुमचे सवे आसा सालुखा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सोनिया लुकाचं शुभ वर्तमान अवस्वर 17 वळ 20 आणि 27 30 आणि 6 पर्यंत. Luke's Gospel chapter 17 verses 26 to 36. जशें नोएच्या काळार घडलें तशें मनशापूत येवच्या काळार घडतलें. नोए तारवांत वेसो दीस पर्यंत लोक खावन पिवन आसलो, लग्न करून घेतलो आनी दितलो आनी बुर्तुगो लायलो, सगळीं नास जाली. तशेंच घडलें लोताच्या काळार. लोक खावन पिवन व्यापार करून शेतां लावन आनी घरां बांदूनच आसलो. पूण लोत सोदोमातावन भायर सरून गेल्ल्या दिसास मळबातावन उज्यासो आनी गंधकाचो पावस वतलो, सगळीं नास जाली. हेच बरी घडतलें मनशापूत प्रत्यक्ष जातलो त्या दिसा. त्या दिसा घराच्या पाक्यार आसा तो घरा भितर आसलेलें आपलें बदीक काडूंक म्हणून सकला देवाना जावं. तशें शेतांत आसा तोय आपल्या घरा फाटीं वसना जावं. लोताचे स्त्री कितें घडलें तें उगडास करा. जो कोण आपलो जीव वाचोवंक सोदता तो आपलो जीव होगडायतलो, आनी जो कोण तो होगडायता तो शाबीत उरयतलो. हांव तुमकां सांगता, ते राती एका संतुलनार दोग न्हिदोन आसतले, पूण दोगां मदले एकल्याक व्हरतले आनी एकल्याक सोडटले. दोगी स्त्रियो सांगता गोव दोळ नासतल्यो, पूण एकल्याक व्हरतले आनी एकल्याक सोडटले. खंय सोमया म्हणून शिसांनी ताका विचारलें. जेजून तांकां म्हळें, जंय मोडें पडलां थंय गीत जमो जातलें. देवाचें उतर हें वाखडली तुका क्रिस्ता जंय मोडें पडलां थंय गीत जमो जातलें. जेजूक आयकोन 7 जाणां जावं कशीं व्हरतले म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यान. थोड्या दिसां पयलें बाबा डेनिसान म्हाका एक व्हिडियो धाडलो. बेंगलोर जाल्लें घडीत BMTC बस बेंगलोर तावन नेलमंगलाक वेताना. आतां बसांनी CC कॅमेरा आसात, तुमी जाणात. ड्रायव्हर ड्रायव्ह करता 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 वेताना गेलो धाव्याक गेलो आपटूंक. इल्लेशें आसता म्हणटना कंडक्टर भोव मारलो. कंडक्टर भोव मारून ताणें बस इल्लें गुंडयलें मात्र. मुखार वेताना ड्रायव्हर धडल्ल करून फाटीं परतलो आनी बस वचूनच आसा. ड्रायव्हर हार्ट अटॅक जावन फाटीं पडला. कंडक्टर धांवलो, ताजे वयर वचून ताजे उस्कार बसून ब्रेक दामून ताणें बस रावयलें. नंतर व्हडलें अनाहुत हो गेल्लो मात्र न्ही आनी जायत्यांक आपोवन व्हरता आसलो. कालच्या दिसात तुमी आयकलां आमचे भयण ग्लोरिया आशा रॉड्रिगस, काल 23 वर्सां प्रायताची. एलोशियस कॉलेजीन ते लेक्चरर जावन शिकयताले. हर एकान ते मुखार आसले आनी ताजे विशयांत इल्ली श्रद्धांजली हांवें आयकली. एका भावातावन काल भुरग्यांचो दीस, काल चिल्ड्रन्स डे. एका हप्त्या पयलेंच भुरग्यां खातीर ताणें जायतीं इनामां हाडून दवरलीं. पूण ती इनामां थंयच व्हरलीं. तेंच इनाम जावन जेजून ताका आपोवन व्हेलें. त्या देहण्यानी भरिल्लें तें. मात्र न्ही समेच्या सेवेंत आसलें. इगर्जेच्या खोयारांत ताणें मुख्य पात्र घेतलो.
23 वर्सांच्या प्रायर अचानक कोणेच चिंतूंक ना. त्याच घडये बऱ्या भलेकेंत आसलें तें देवान येता येताना ताका तकलेंत दूख, मागीर ब्रेन हॅमरेज जावन कोमांत वचून अंतरलें. आनी हाज्या पयलें कितें जालां आमच्या मंगळूरान तुमी जाणात एका म्हयन्या पयलें क्रिस्टी म्हणलें तें भयण भुरग्यांक शिकोवन पाठीं वेता वेताना मात न्ही दुसऱ्या म्हयन्यात तेजें काजार आसलें. काजराची दोतोन जावन पाटी येताना रस्ते अवघडान सांपडले आनी तें अंतरलें. जायतीं घडीतां ह्या दिसांनी आमी पळयता या आयकता. कोणी चिंतलां गी जावन आवयनी या बापायन भावानी या भयणींनी ह्या दोगांय भयणीच्या मरणांत तांचो एकलोच भाव क्रिस्टूचो एकलोच भाव क्रिस तशेंच ग्लोरियाचो एकलोच भाव हांवें काल पळयलें ते मरणाची रीत. त्या भयणीक पळोवनूच आसा. ताजे दवरली दीस ताणें काडूंक सयतना. लोक येता श्रद्धांजली भेटून वेता पूण आपल्या भयणीच्या त्या निर्जीव कुडीचेर दीस दवरूनच तो उबो आसा. खराळ घडयता म्हणत आदल्या वर्सा ऑक्टोबरच्या 7 तारखेर इस्रायलांत कितें जालें. व्हडलो धाबा जो आचारान करून ती आसली, व्हडलें फेस्त ती आचारान करनासली. एकाचपणे आयले ते हमास तांचे दाड घालून 2000 चड लोकांक तांणी मारून उडयले. कोणी चिंतलां अशें जायत घडात म्हणून. तीन म्हयन्या पयलें तुमी जाणा तांकां शुक्राच्या रेतीरेकत म्हूण आयिल्लो म्हजो भाव. रेतीरेक हांगा मिसाच्या बलिदाना भितर येवच्या पयलेंच कॅन्टिनाक गेलो एक कप च्या पिया म्हणून. थंयच ताका दूख सुरू जाली आनी आस्पत्रे व्हरता व्हरतानाच तो अंतरलो. इंच घडीत आनी जायतीं घडीता. काल न्यूजार हांवें आयकलें नेपाली गँग म्हणून एक आसा आनी CC कॅमेरान तांकां दाखयलां तो गायकी. एका घरांत 2 बॅगांनी तांणी भांगार सोन व्हेलें. त्या भांगाराचें मोल तांणी सांगलां 15 करोड. दोगी ते सोर बॅग कान घेवन वेतात CC कॅमेरा मुखार आनी बायकार बसून नपयस जातात आनी 15 करोडाचे भांगार ते लुटून व्हरून गेले. तर मरणाची खबर मात तुमकां दिवची न्ही. कितलें अवघड आं. बेंगलोरान जाल्लें अवघड. परच्या न्यूजांत आयकलें आनी पळयलें TV9. इनोवा कारार वेता वेताना फाटल्यान एक सिमिटीची लॉरी आयली तांणी फाटल्यान येवन मारले म्हणून सिमिटीचो ड्रायव्हर लॉरीचो ड्रायव्हर आनी इनोवाचो ड्रायव्हर कार आनी लॉरये मध्ये उबे रावन लढाई झगडें करतले. काराचो ड्रायव्हर आनी लॉरयेचो ड्रायव्हर कार पिटो जाला फाटल्यान. कारा मध्ये आनी लॉरये मध्ये उबे रावन झगडें करतना फाटल्यान आयिल्लें तें बस ह्या लॉरयेक मारन हे दोगी कारा आनी लॉरये मध्ये चिरडून दोगी एकलो ऑन द स्पॉट गेला आनी एकलो सिरियस जावन आस्पत्रेंत गेला. खेदाळ कितें घडत म्हणलें कोणूच नेना. देखून हांवें तेंकां घडलां नेना नेमानी थी घडी कशी येत मरणाची ती वोडी नेना निमानी ती घडी कशी येत मरणाची ती घडी. कसो हांव मरतलो कसो संसार सांडतलो कसो हांव मरतलो कसो संसार सांडतलो. कळय म्हाका सोम्या तुजें तें निर्मणे येवंक हांवें हांगा संवसारांतलें जिणे. कळय म्हाका सोम्या तुजें तें निर्मणे जियोंक हांवें हांगा संवसाराचें जिणे. धैर्य ना म्हाका पेविने धैर्य ना म्हाका तुजे कृपे विने
जियोंका शेता सर्गीचे तें देने जियोंका शेता सर्गीचे तें देने ताजे उपरांत त्या सिकंतरांत आसात दैत्य दाखले दिल्यात आमी कितलोसो लोक जीवघात करून अंतरला काल अनेक न्यूज हांवें आयकलो पोपलांचो व्यापारी पोपलां ताणें सकडां खाण घेवन ताणें दिल्ली इकल्ली 100 करोडांची पोपलां इकली पूण ह्या 100 करोडांची कोणें खाण गेल्ली ताका ते 100 करोड दिवना देखून ताणें जीवघात केलो देखून भाव भयणीन हाच्या पयल्या वचपान आमी कितें आयकता परत आयकूया सॉरी पयल्या वचपान न्ही हाच्या शुभ वर्तमानांत आमी पयलें आयकूया अवस्वर 17 लुकाचो शुभ वर्तमान आनी अवस्वर 20 आनी 6 तावन 30 आनी 6 पर्यंत लूक चॅप्टर 17 वर्स 26 to 36 जशें नोयेच्या काळार घडलें नोयेच्या काळार घडलें आतांचो काळ न्ही तो नोयेच्या काळारय घडलां कितल्या वर्सां पयलें ह्या दिसांनी घडोवन सडीत घडीत घडोवन आसात पूण नोयेच्या काळारय घडलां कितें घडलां तशें मनशापोतेवच्या काळारी घडटलें मनशापतीच्या काळारी अशेंच घडटलें कितें घडटलें नोये तारवांत वेसो दीस पर्यंत लोक खावन पियोन आसलो नोये देवबिरांतीन जियेल्लो देवाच्या उतरा प्रमाण जियेल्लो तारवांत भितर सरता पर्यंत देवाचो कितें ताणें आदेश पाळिल्लो पूण लोकांनी पाळूंक ना नोये तयार आसा पूण लोक तयार ना नोये ताची बायल आनी ताची एक पूत आनी तेगी सुनो 8 जाणां सुरक्षीत आसा सोम्याच्या हातांत उरलीं कोणूच सुरक्षीत नात उरलीं कितें करना आसात लोक खावन पियोन आसलो खावन पियोन आसलो लग्न करून घेतलो लोक लग्न करून घेतलो आनी दितलो हाच्या पयलीं तुमी आयकूंक ना आमच्यात हांगा लागशिल्ल्या गांवांत रोसा दिसा वजें हाडटा हाडटना कितें त्या भुरग्याची प्राय कोणें चिंतलां गे हें वजें हाडना थंयच खंय कार्य जातालें तें वेदी मुखार धडल करून पडोवन अंतरतलें म्हूण कोणें चिंतलां गे लोक खातालो लोक पियेतालो लोक लग्न करून घेतालो कितले व्हिडियो हांवें पळयल्यात लग्न आसतालांत वेदीचेर नासतना धडल करून पडोवन गेल्यात एक व्हिडियो हांवें पळयलो ते एक जाण येतात हॉटलांत बसतात सीसी कॅमेरा मुखार आनी तांकां कितें जाय जाल्यार खाण ते ऑर्डर करतात वेटर हाडून दिता आनी थंय दवरता मात्र ती प्लेट पळोवच्या पयल्याच तो प्लेटीचेर तोमतो पडटा धडल्ला करून हार्ट अटॅक खंयच्या घडये कितें घडात म्हणल्यार कोणूच ना भाव भयणीनो म्हज्या भाऊजीचो माम कुटुंबाक काजार आसलें काजाराक म्हूण आयिल्लो तो राती काजार रोसाचें संभ्रम जालें आनी सकाळीं वेगळी उठोवन तो गेलो घरा पावुल्लेंच एकाच वरान खबर आयली घरा पावुल्ल्या थोड्याच घडयांनी धडल्ला करून पडोवन मेलो कोणेंच चिंतूंक ना आमचो बावली गोर हांगा सुखान आसतना येतलो रेतीरेक रजेर आयिल्ल्या वेळार फाटींग गेलो ताप म्हणून आनी करी पण ताणेंच गुळयो काडून गेलो आनी त्या थोड्याच दिसांनी त्या गुळया वरवीं त्या वखदा वरवीं ताज्यो दोनी किडन्यो गेल्यो आनी हांव चित्त तोय अंतरलो कितलीं घडीतां तुवें हांवें आमी उडासा काडयेत जाल्यार ही घडीतां पळोवन आमकां कोणायक मती केना तो ती त्या आवय बापायक त्या कुटुंबाक हें चिंताप नाका आज म्हाका पल्या तुका एके दीस तूं विसरो नाका आनी मुखार आशे नाका संवसाराच्या त्या सुखा आज म्हाका पल्या तुका एके दीस तूं विसरो नाका आनी मुखार आशे नाका संवसाराच्या त्या सुखा
आज आम्ही नोय बरी नोयाच्या कुटुंबा बरी सरस्वती आतां सुरक्षीत आसावंगी या ताच्या काळार हेरा मनशां बरी खावन जेवन पियेवन लग्न करून घेवन संवसारी रितीन आमी जियोवन आसावंगी म्हणलें सवाल. कोण सोम्याच्या एकवटांत आसा तांकां भिरांत ना. कित्याक सांपोलान कितें म्हणलां रोमाघरां बरल्या पत्रां वसवर 14:8 रोमाघरां बरोवन सांपोल कितें म्हणटा वसवर 14:8 आमी जियेतांव जाल्यार ते सोम्या खातीर आमी मोरतांव जाल्यार ते सोम्या खातीर तशें आसता. जियेल्यार मेल्यार आमी सोम्याचींच कितें घडल्यार आमी सोम्याचींच. सगळ्या संवसारार झुजाची मोडां उदेल्यांत तुमी जाणात गे. हांव हर एक दीस म्हणटा सोम्या त्या भुरग्यांनी कितें केलां त्या टेररिस्टां वरवीं आज कितलीं भुरगीं मरतात कितलीं जाणां तांणी कांय अपराध करूं ना निरपराधी कितलीं मरतात तांची घरान धनी समाज जाल्यांत सगळें होगडायलां तांकां रावंक बिडार ना खावंक जेवंक कांय ना तांकां न्हेसोवंक पांगरोंक ना आस्पत्रेन तांकां चिकित्सा ना. केन्ना चिंतलां गी खंयच्या बिल्डिंगार केदाळा रॉकेट पडटा केदाळा बॉम्ब पडटा म्हणून. त्या पॅलेस्टिनांत त्या गाझांत त्या इस्रायलांत त्या इराणांत त्या इराकांत त्या सिरियांत जाल्यार एकाच जाग्यार न्ही शिंतावन तिशीन तिशींतावन इशीन कितलो देसवाट जावनच आसा भावा भयणीन. कित्याक खंय तावन आयलां हें खोटेपण. आज मनशाक समजून येना हें खोटेपण खंय तावन येता. इसायाच्या बुकांत वसवर 14:13-14 कितें म्हणटा 16-17 कितें म्हणटा आयका. आयझाया 14:16-17 तुका देखतात ती तुका जीव सोडून पळयतली आनी चिंतली संसार हालोवचो कोणे आनी राज्यां तरतरावची कोणे तो मनीस हसगी संसाराची देसवाट करची शहरांचो नाश करचो आनी बंदिवान आपल्या बंदनेंत आसल्ल्यांक सुटका दिना जावची हाणेंसगी कोणे ते वैरी दुस्मान एकलो आसा दुस्मान एकलो आसा वैरी. पेद्रूच्या पहिल्या पत्रांत 5:8 सांगता तुजो वैरी कोण बरें ल्हान थंयसर. पेद्रूच्या पहिल्या पत्रांत 5:8 जागी जाया जागृत रावा. देखून तू देवाची तुका म्हाका आमकां सत्राय दिता तुमी संवसाराचे जायनाकात संवसाराच्या अधिपतीच्या अधीन तुमी जियेनाकात जागे जाया जागृत रावा. तुमचो वैरी देंवचार कोण तो आमी देवाक निंगी परपरता या देवाक आमी दुर्साता. अशें कित्याक जालें सोम्या कित्याक तुवें वेलें ताका कित्याक तुवें अशें केलें. आज हर एका असल्या गडितांक आमी देवाक दुर्साता या ताका सुखीदार करता. ताजें काम न्ही भावा भयणी न्हय. तुजो भावार्थ तुका ना देखून तुज्या भावार्थाची परीक्षा करची देवसारान. आसले भावार्थ तुवें असल्या गडिता वरवीं होगडावंक करचें देवसारान. तुजो वैरी तुजो दुस्मान देवसार गोरोज घालतल्या सिंहा बरी कोणाक गिळचें म्हूण सोदून भोंवता. पळय न्ही हांगास जाल्ली गडिता तुमी जाणात. तूं भावार्थांत आसा जाल्यार एकल्याच्या मरणा वरी तुजो भावार्थ तूं होगडाय नाही देवाक दुरसा नाही. एकल्याच्या मरणा वरवीं हांव तुमकां सांगता काल अशें त्या भयणीचें मरण आमी पळयलें संजेर मरणाची रीत. आनी ताजे उपरांत एकली भयण म्हणाली आनी मुखार येवचे ते कश्ट संकश्ट आनी मुखार जावचे ते वायट देवान ताका पळोवंक निर्मूंक ना. ताच्या ल्हान प्रायर ते अंतरलें जावं पुरो पूण ह्या संवसारान जावचें कितें आसा आनी कितें जावंक आसा आनी कितें घडचें आसा तें वायट त्या वायटांत हांव त्या खोटेपणांत हांव त्या सर तरेच्या बंदपासांत हांव देवान ताका निवारलें. हें तुज्या म्हज्या आमच्या मतीकेचें. हांवें केन्ना कोणी अंतरलेल्या वेळार वयनी गे सोम्या आमकां कितें राखोन आसा कोणाक गोत झूज गी लढाय गी झगडींग गी या कितें म्हणटात ते म्हणटात न्ही रायट्स म्हणटा म्हळ्यार दंगे म्हळ्यार
कुर्लेचे दंगे नाही, जाती कातीमध्ये झगडे, रायट्स म्हणटा आमी. कितें जावंक आसा आमी नेना भाव भयणीनो. पण आमच्या वनीक कोण पयलें सोम्यातय आसोन अंतरल्यांत मरण पावल्यान ती भागी. असलो भावार्थ तुका म्हाका आमकां आसा गे म्हणल्यार आमी विचारी. ह्या संवसारी मनशा बरी आमी देवाक दूर जाता गे. संवसार हालयलो कोणें परत्यान वाचती वळ. Isaiah 14 verse 16-17. तुका देखतात ती, तुका जीव सोडून पळयतली आणि चिंतली. संसार हालयिल्लो तो, आणि राज्यां तरतरायिल्लो तो मनीस होस्स. शहरांची देसवाट केल्ली, संसाराची देसवाट केल्ली. शहरांचो नाश केल्लो आणि बंदिवानांक सुटका दिवंक आपल्या बंदनेंत आसल्यांक सुटका दिना जावची. हाणेंच आज कितलो लोक संवसारी जीवन आसा, बंदनेंत आसा, बंदपास आसा, बंदडेंत आसा, वायट संवयांचो गुलाम जावन आसा. ह्या तावन भायर येवंक तुमकां नाका. आजे तावन तूं भायर येना जाल्यार भाव भयण असली खराळ घडीत तुका आनी म्हाका आमकां धरणी शेवटीतात. आनी जर तो जोम्याच्या एकवटांत आसाय, उडोली भावा विक्रमान काण दिलें तें उतर रोमाकारां बरयल्या पत्रां वचवर 8:27 रोमन्स चॅप्टर 8:27. जर सोम्याच्या एकवटांत आसाय, मोगांत आसाय, भावार्थांत आसाय, ससण्याचे जिवीत तूं आशेवन आसाय, राखोवन आसाय, जिवंक तुकाच तुवें तयार करना आसाय. कितें बरयलां रोमन्स 8:37. जाल्यार ह्या सर्वांती जाणें आमचो मोग केला. तुवें ताचो मोग केलाय तर, ताणें तुजो मोग केला तर, ताच्या मोगान तूं आसाय तर, ताचे मारिफात आमी संपूर्ण जैत जोडटा. आमी जैत जोडटा. आमी सलवाना, एका मरणा वरवीं आमी सलवाना, एका कश्टा वरवीं आमी सलवाना, एका झुजा वरवीं आमी सलवाना, एका खंयच्याय दुस्मनाच्या वायट कितें म्हणटात घाता वरवीं, विश्वासघाता वरवीं आमी सलवाना. बरलाक कित्याक इतलें हांव खंडीत जाणा. आळ्या पळ्यांनी सांपावल कितें म्हणटा, इतलें हांव खंडीत जाणा. कितें जाणा? मरण जावं, जिवीत जावं, देवदूत जावं, सैमावत्यो सत्यो या पदव्यो जावं, आतांचो काळ जावं, फुडलो काळ आनी मुखार येवचो काळ जावं, अंतराळ जावं, पाताळ जावं, कोणी जावं, कितेंय जावं, जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्यातय आमकां मेळिल्ल्या देवाच्या मोगातावन आमकां वेगळी करूंक शकचे ना. देखून त्या भयणीचो क्रिस्तीच्या भावाचो तुमी श्रद्धांजली तुमी आयकला जाल्यार तो रडोंक ना, तो दूख ताणें उसारूंक ना, खंत उसारूंक ना. बदलाक इतलीं वर्सां तरी म्हज्या भयणी सवय म्हाका जियोंक आनी जिवीत संभ्रमूंक देवान फावो केल्याक ताणें अर्गां दिली. आज खंयचे एकवटांत आसात ती ह्या प्रमाणे सांपावला बरी म्हणटात, कोणतो म्हाका जेजूच्या मोगातान वेगळो करूंक शकतलो, शकतलो, शकतलो. सांग तूं म्हाका कोणतो तुका जेजूच्या मोगातान वेगळो करूंक शकतलो. सांग तूं म्हाका कोणतो तुका जेजूच्या मोगातान वेगळो करूंक शकतलो. घेवन तुजो भावार्थ जेजूचेर आसा तर. हांवें जायते सांगलां आतां संवसारांत ती कोणा सवे, मरताना कोणा सवे, मेल्ल्या नंतरय कोणा सवे, सदां काळ कोणा सवे. हें जाय जे तुजें आनी म्हजें आमचें जिवीत. देखून ती हांव जी येता म्हणली सीडी हांवें त्या भुरग्या खातीर तयार केल्ली. 6 वर्सांच्या प्रायर तो भुरगो अंतरलो ब्लड कॅन्सर जावन. ताच्या आवय बापायक बुजोवन दिवंक ताणें म्हाका विचारलेल्या वेळार हांव जी येता म्हणली ती सीडी त्या भुरग्याच्या नांवान तयार केल्ली. आनी ती तुमी परतान परतान आयकतना तुमचो भाव घट जाता की दंडळटा सांगा. दास भाव भयणी लोक आसा संवसारांत आसा, तांकां पळोवन तांच्यो वाटो धरिनाकात. नोयेक समजून, नोयेक पळोवन नोये बरी सरस्पराक विश्वासी रावा. कोण बचाव जाली त्या पुर्तुगालांत? त्या पुर्तुगालांत कोण बचाव जाली? नोये, नोयेची पतीन आनी ताजे ते एक पूत आनी तेगी सुनो 8 जाणां मात्र वय मू उरलीं. कितें जालीं?
खडून आसावन गेली. कित्याक नो एकलो मात्र सोरस्पराक वळखून ताच्या एकवटान ताच्या मोगांत सोरस्पराचेर भावत बरसपातनी विश्वास दवरून जिवन आसलो. उरलीं कितें करतली ताच्या काळार? खातली, लोक खावन पिवन आसलो, खाताली, पियेतली, लग्न करून घेतली आनी दितेली आनी बुर्तुगल आयलो. आज देवातान पयसान जर तर आमी संवसारी जाता खंयच्या घडये कितें घडात म्हूण कोणूच सांगूंक शकचो ना. कोण देवातान पयस गेल्या पळय तांकां झटका खंयच्या घडये देव दिता म्हण सांगूंक जायना. हंकारान भरलो सावलो गड्यार बसून वतालो तांणी चिंतलांगी सांगा तांणी कितचे चिंतलांगी अधिकार पत्रां ताका मेळ्ळ्यांत गड्यार तो बसून आसा पदवी तो घेवन आसा अधिकार ताका दिला गड्यार बसून तो दमास्काच्या वाटेर वचून आसा. एक घडी तरी तांणी चिंतलांगी हांव धरणी शेवटाता म्हणून. अपोस्तलांची कृत्यां वचवर 9 आनी 4 ऐका एक घडी. Acts chapter 9 verse 4. तो धरणीक शेवटलो. तो धरणीक शेवटालो. आनी तेद्वा सावला सावला कित्याक तूं म्हाका आदक दिता? देखून हांवें जायते फावट सांगलां तुजें घरदार तुजी आस्त बदीक खंयचेच तुजी सेक्युरिटी करून घेनाका भाव भयणीनो. तुजे एफडीस तुजे फिक्स्ड डेपॉझिट या बँक अकाउंट तुजें घर तुजी आस्त तुजें बदीक तुजें भांगार ह्या संवसाराचें खंयचेंच तुजें सेक्युरिटी करून घेनाका. तुजी सेक्युरिटी कोण? किर्तन 40:6:1-2. किर्तन 40:6:1-2. कोण तुजो आसरो? कोण तुजें बळ? देव आमचो आसरो. देव जायजे तुजो आसरो आनी आमचें बळ. देव जायजे तुजें बळ. कश्टा वेळार आखांता वेळार आदार दिवंक सदांच तयार. आदार दिवंक तो सदांच तयार. कोण तयार? तुज्या कश्ट आखांता वेळार तुका आदार दिवंक कोण तयार? देखीक सरस्वतीच्या हातान पडा मनशांच्या हातान न्ही. पदवेदारांच्या हातान पडा नाकात. इश्टांच्या हातान ती पडा नाकात. परचो शिकोवण्यात आयकला न्ही तुजे संवसारी इश्ट तुका खंय आपोवन व्हरतले? ससनाच्या बिडाराक आपोवन व्हरतले. पण जेच्या हातान पडल्यार तो तुका खंय आपोवन व्हरतलो? सर्गीच्या राजा आपणे आयला सकड तयार झाला ससनाच्या जेवणा सर्वांका पयला वड जेवण केला. सर्गीच्या राजा आपणे आयला सकड तयार झाला ससनाच्या जेवणा सर्वांका पयला वड जेवण. मुखार ऐका कितें जालें? पुर्तुगाल आयलो आनी सगळी नाश जाली. सगळी नाश जाली. जावं बरो परत्यान पुर्तुगाल येवचो ना. कित्याक काल सांजेर मोड उदेलें मात न्ही दोनूय काल आकाशार दिसले. त्या दाळा म्हाकाय उडास आयलो आनी जायत्यांक तुमकां उडास आयलो जावं परो. कोणा कडेन केल्लो? सल्लो सरस्परान न्हंये कडेन केल्लो सल्लो. कितें? ह्या फुडा पुर्तुगाला वरवीं हांव संवसार पुर्तुगाला वरवीं नाश जायना. झुजा वरवीं नाश जाता. उज्या वरवीं नाश जाता. पळया वैगिनीक पळया. पुर्तुगाला वरवीं संवसार नाश जायना. ह्या मनशान केल्ल्या मारेकार हत्यारांनी न्युक्लियर बॉम्ब्स हायड्रोजन बॉम्ब्स आनी कसले बॉम्ब्स पुर्तुगाला वरवीं देव नाश करना. मनीस मनशाक नाश करून उडयता. गिनांगी पळया. मनशाची जनवैत संवसार नाश करून उडयता. ह्या संवसाराचो नाश ह्या फुडां देव करिना. ह्या संवसाराचो नाश आसा मनशांच्या हातांत. आनी ते केदाळ कितें घडात म्हणलें हांव न्ही. काल आनी एक न्यूज हांवें आयकलें. हें कित्याक हांव आयकता म्हणल्यार ह्या खातीर तुमकां देवाचें उतर तुमकां समजूंक. आवयन 6 वर्सांच्या चेडवा भुरग्याक ताका पॉयझन दिलें आनी खुद्द तिणें पॉयझन काडून गेलें.
भुरगें मेलें पेंडवंक कोनू आवय मरोंक ना. ताचे पयलें थोड्या म्हयन्या पयलें आवयन दोगां भुरग्यां पयलें तूं उडयलें खंय तळ्यांत आनी ती उडली आनी त्या गाय गेली. देवान ताका नास करून उडयलें गे. ह्या बुर्तुगोल येवन ती गेली गे. ह्या भुंयकां येवन गेली गे. मनशांनी केल्ल्या कर्मा वरवीं जावं प्रभुवान केल्ल्या विश्वासघाता वरवीं ह्या हेरांनी ताका कश्ट दिल्ल्या वरवीं दग दिल्ल्या वरवीं आज देवाचें उतर आयकून तुका आनी म्हाका आमकां देव कसली वाट दाखयता. नासाची वाट न्ही, जिविताची वाट. पोरो ह्या सेवकाक हांव आयकतालो ल्हानसो कोणी म्हाका फॉरवर्ड केलें चड ना खाली 57 सेकंड्स देवाचें उतर दिता पूण खाली एक क्लिप मात्र म्हाका धाडिल्लें. कोंडाक वेचो वाटो जायत्यो आसात म्हणटा हो सेवाक पूण सर्गाक हेची वाट एकच आसा. कोंडाक वेचो वाटो जायत्यो आसात पूण सर्गाक वेची वाट एकच आसा. आनी तुका कोंडा वरच्यो वाटो कितें? राग तुका कोंडा व्हरता, मोसो तुका कोंडा व्हरता, क्रोध तुका कोंडा व्हरता, हट्ट या अहंकार तुका गर्व तुका कोंडा व्हरता, स्वार्थ तुका कोंडा व्हरता, परीकपण तुका कोंडा व्हरता. पूण सर्गाक वेची वाट एकच. जेजू मात्र तुका सर्गाक व्हरता. जेजूच्या हातान तूं आसा जाल्यार सुरक्षीत. नोए ताचे कुटुंब सरस्वतीच्या हातांत आसलें पूण तुवें आनी हांवें आमी कोणाच्या हातान पडाचे? जेजूच्या हातान पडाचे. चोगवळी आमी ताच्या हिनांतल्यो शेळयो. उडोली काडली न्ही गे. किर्तन 23 आनी वळसो कितें म्हणटा? किर्तन 23 आनी वळसो सगळ्या म्हज्या जिवितांत दया आनी मोग ताची दया आनी ताचो मोग म्हाका खरेंच सांगात दितेली. सर्वेस्पराच्या घरांत हांव सदां काळ रावतलो. सदांच म्हाका सांगात दितेली. कीर्तन 120 आनी 1 Psalm 121 चवथी वळखी. दिसाचो सूर्य तुका बात करचो ना, रासो संद्रम तुका त्रास दिवचो ना. सगळ्या वाटांनी सरस्वतीच्या हातान तूं पडलाय त्या सगळ्या वाटांनी सरस्पर तुका राखतलो. तो तुजो जीव राखतलो. तूं भायर भितर येतना जीव राखतलो मात्र तूं भायर भितर येतना तो तुका राखतलो. सरस्वतीच्या हातांत पडुल्लीं सुरक्षीत भावय. न्हय आनी ताजें कुटुंब सरस्वतीच्या हातांत आसलीं पूण ह्या संवसाराक लाभ जाल्लीं चिटकल्लीं आशिल्लीं खावन पियोवन लग्न करून घेतलीं ह्या संवसाराक चिटकल्लीं कितें जाता? आनी बुर्तुगोल आयलो आनी सगळीं नास जालीं मात्र न्ही तांची कूड मात नास जाली न्ही, घरां आस्पतीक मात नास जाली न्ही, तांचे आत्मेय नास जाले. पण सरस्वतीच्या हातान पडलेल्या तुका आनी म्हाका आमकां बुर्तुगोल येवन दी, भुंय कांपणी जावन दी, झुजां येवन दी, सक्कड नास जाताय. संवसाराक संबंद जाल्ले नास जाता पूण कितें सरस्वतान आयिल्लें तें कितें कस नास जायना. सर्गीची ग्रेस काय तुवें आपणायलाय तर ती खंयचीच नास जायना. तुजो भावार्थ नास जाताय, तुजो मोग नास जाताय, तुका सरस्वतान दिल्ली शांती नास जाताय. सांगा तुका तुवें जोडलेली खाकळो तूं नास जाताय. पूण संवसारी मनशान ती जोडूंक ना देखून संवसारा सवय सगळे नासान वता. तांची कूड मात्र न्ही, तांचे घरदार मात्र न्ही, तांचे आस्पदीक मात्र न्ही, तांचो जीव आनी आत्मोय नास जाता. देखून तो लुकास वांजेला वचून 9:25 जेजू सांगता न्ही लूक 9:25 कितें उपकारता सगळो संवसार जिखून तुवें तुजो जीव होगडायलो तर म्हणटा. ऐका लूक चॅप्टर 9:25 मनशान आपलो जीव होगडावन आपणाचो नास करन सगळो संसार जोडलो म्हणया. हातूंत तर ताका कितें फायदो? आज मनीस खावंक जेवंक न्हेसोंक पांगरोंक व्हड घरां बांदून रावंक कोणेंगी हें नाका भाव भयणीन. हाचे पयल्यान जायते बडे उल्लेख केला. दावीद राय कितें उणें आसलें, रावळ्या रान तो रावल्लो मू रायतो जावन आसलो. कितल्यो पोतिन्यो ताका आसल्यो, बऱ्यांतले बरें खावंक जेवंक न्हेसोंक ताका आसलें वय मू. खंय जाय थंय सरतानी वशेत आसलें.
रथाचेर तो बसून अशें तें आसलें. घोड्याचेर ताका सवारी करीत आसली. सर ताच्या इस्रायली लोकांनी ताची पांयां तळा ताची सेवा करीत आसली. तें सकट आशेता गे तो कितें आशेता? हांव आशेता रावंक सौम्या तुज्या गोपान, हांव त्रेकता आयकोंक धनिया तुझ्या उतरां. ये सौम्या ये रावंक तूं ये, बिडार कर म्हज्या काळजा. ये सौम्या ये रावंक तूं ये, बिडार कर. हे बेश्टें उतार न्ही भाव भयणीनो. खंयच्या ते ताका संतोष मेळोंक ना. ताच्या सिंहासनार बसून ताका संतोष मेळोंक ना. उडयली भाव विक्रमान सांगलें न्ही गे, जे तुज्या पांयां तळ बसचें म्हळ्यार वर्त संतोष म्हाका, वर्ती दादोस काय म्हाका म्हणालो तो. आज 8वो दीस आमकां निरंतर 8 दीस भोवमान आसा आमी हांगा पुरासान लेखी नासतना. आनी काल म्हणसर सकाळीं 7 संजेर 8 वरां म्हणा सर वस्ते रितीरेंत. जाल्यार ही दादोस काय कित्याक, हो संतोष कित्याक, उल्हास कित्याक, कित्याक रे ते जाल्ले उपरांत ती आमी शेव घेवया, इल्लें भोंवून येवया, इल्लें खावन जेवन येवया, कित्याक आमकां नाका? ती दादोस काय न्ही. ती दादोस काय न्ही. कसली दादोस काय? फिलिपी घरां बरल्या 15:4 आनी वळ कितें म्हणटा? परच्या शिकोवन येता सांगलें सांग पावल कितें म्हण सांगता? कोण तुजी दादोस काय? कितें जायची तुजी दादोस काय? फिलिपियन्स चॅप्टर 4:1. देखून म्हज्या ती मोगाच्या भावा भयणी, म्हज्या ती मोगाच्या भावा भयण्यानो, तुमकां पळोवन हांव सदां कितलो लालयता. तुमकां पळोवंक हांव कितलो लालयता. तुमी म्हजी दादोस, तुमी म्हजी दादोस काय न्ही बिर्याणी. तुमी म्हजी दादोस काय न्ही बिर्याणी, न्ही पुलाव, न्ही नमने नमन्याचें खाण जेवण. पूण संवसारी लोकांक कितें दादोस काय तुमी सांगा. हो पेज आनी चटणी गी मात दवरला तांकां दादोस काय आसा सांगा. पूण तुका आनी म्हाका आमकां खंयची ती दादोस काय? पेज आसूं न्ही चटणी आसूं न्ही, ताज्यान चटणी नाटल्यार न्ही, पल्ल्या नाटल्यार लोणचें आसल्यार पुरो. लोणचें नाटल्यार न्ही थंय एकली रावता न्ही मीठ खान घेवन. आनी मीठ न्ही इल्लो मिरसांगेचो पिठो काडून रावा. त्या आपल्या दुबल्या उत्तर कर्नाटकाच्या त्या दुबल्या भाव भयण्या बरी तिका हालीं शितांत इल्लें मीठ इल्लो मिरसांगेचो पिठो इल्ली हळद घालून बसून जेवतात आनी इल्ले आमसांनी दवरतात. हांगा सांग पावलें म्हणटा तुमी जावन आसात म्हजी दादोस काय. आज तुवें आनी हांवें जेजू थंय वचून तो जोडीचें. जेजू थंय आमी केन्नाय एवर रेडी बॅटरी न्ही. वचोंक जेजू सांगता, रावोंक जेजू सांगता, जेवंक जेजू सांगता, आसोंक जेजू सांगता. देखून दावीद राय म्हणालो सोमियो सोवे खाडसो एक दीस हेरोदिसा प्रासवर तो दीस सोमिया सोवे रावलो लो दीस जिनियेन म्हज्या मोला देख दे. सोमिया सवें काडसो एक दीस हेरोदिसा प्रासवर तो दे सोमिया सवें रावलो लो दीस जिनियेन म्हज्या मोला देख दे. जेजूच्या मोगांत हांव रावता, जेजूच्या वेंगेंत हांव न्हिदता, जेजूच्या मोगांत हांव रावता, जेजूच्या वेंगेंत हांव न्हिदता. तो म्हाका दलयता, तो म्हाका न्हिदयता, तो म्हाका दलयता, तो म्हाका न्हिदयता. शांतेच्या बंदराक हांव पावता, शांतेच्या बंदराक हांव पावता. सकड नास जाले म्हणटा देवाचे अवतार. मात्र न्ही मुखार आनी एक घडीत जेजू दाखोवन दिता कितें तें तशेंच घडलें लोताच्या काळार. लोत बरें बरें पळोवन येता. आब्रामान म्हळें लोताक तुका खंय जाय थंय वच, तुका उजव्याक वचूंक जाल्यार उजव्याक वच, तुका दाव्याक वचूंक जाल्यार दाव्याक वच, तुका बऱ्यांतलें बरें घेवंक आसा जाल्यार तूं घे, उरलें हांव घेता म्हणालो. वय मू वय लोत कितें घेवन येता? जॉर्दान न्हंयची
हरियाली, सुफोळ, कितें म्हणटात जमीन, संवसार आकाशान गेलो लोत. अब्राहम सरस्पराक पळोवन देवान दिल्लें खंयचेंय म्हाका जायत म्हणून सरस्पराक घट्ट धरून रावलो. कोणाचें नासोवन गेलें? लोकांचें न्ही, लोताचें. देखून लोताक कितें घडलें? लोक खावन पिवन व्यापार करून शेतां लावन लोताच्या काळार बरी जमीन आसा. आज देवान बरें तोट दिलां, बरें गादे दिल्यात, बरी बरी जागे दिल्यात तुमकां, बरें बरें बिझनेस दिलां. त्या बिझनेसान तुमी बुडोवन गेल्यात आनी तुमकां वेळ ना. तसले आशे नाकात भाव भयणीनो. एखादो तुमी आशेल्यार सांगता आमच्या टिमान देखलो भाव आसलो, सांगू म्हाका बेजार ना, हप्त्याक सुखान नासतना तो येतलो. केदां ताणें बिझनेस सुरू केलें त्या दिसा तो हांगा येवंकूच येना. तो शुक्रार आहे बिझनेस, सोनवार आहे बिझनेस, आयतार आहे बिझनेस. ताका देव येना, देव सारिना, मागणं येना, रजारिना. तुझे बिझनेस खंय? एक पीड आयल्या पुरो. तू हांगा बिझनेस बंद करीचे आनी आस्पत्रान लोळाचे. हे तुझ्या बायलेक केली पिडा आयली. तू हांगा बिझनेस करून तुझ्या बायलेक वाटेर घालताय की? बिझनेस बंद करता आनी बायलेक आपण व्हरताय आनी ती बायले सांगता तूं दीस रात आस्पत्रान न्हिदताय. सांगला कितेंय गरज आसली एक दीस बंद म्हळ्यार बंद करी जेत, नाल्यार तूं बुडताय. वयर तें नाही तूं. कित्याक सांगता हांव? तुमच्या बऱ्यापणा खातीर सांगचें हांवें, तुमकां बेश्टोन सांगचें न्ही. तूं कितलो सरस्पराक लागीं आसाय म्हणलें तुवें दाखयचें. कितलो तूं जेजूक वळखताय आनी जेजू मोग करताय म्हणलें दाखयचें. उडली भावान बऱ्यांतलें बरें उतार दिलें आमकां हांगा स्तुती गायन चलोवन व्हरता भाव एंड्रून. तूं देवाक वळखलाय, तुका देवाचें उतार कळीत आसा. खंय कितें बरलां तें गरजेचें न्ही. देव तुका वळखा लागीं म्हणलें तें सवाल. कित्याक सवाल? तूं ताचो खरो मोग करताय जाल्यार देव तुका वळखता, नाजाल्यार तो वळखना. तुवें देवाक वेळ दिलाय जाल्यार देव तुका, देवा खातीर तुवें त्याग केलाय तर देव तुका, देवा खातीर तुवें सॅक्रिफायस केलाय तर देव तुका देवाक दिवचें कितें स्थान मान जागो मात्र न्ही, वेळ आनी कितें दशमांश तुवें दिलाय तर तुका देव वळखता, नाजाल्यार वळखना. आदल्या हप्त्यांतली म्हजी शिकोवण आयकून तो क्षण ऐकल्यान वय फादर म्हजो दशमांश हांव धाडटा म्हणून बेगीन धाडला. हांवें सांगलें भियोन करनाकात, हांवें सांगलें म्हूण करनाकात, तुमकां भिरांत लागली म्हूण करनाकात. देवाचें उतार सत म्हूण मानून घेवन देवाक तें मानता म्हूण समजून करा. देवाक तें मानता. वय हांव कित्याक चुकलां, हांवें कित्याक वगडायलां, कित्याक म्हाका बरें जायना म्हणलें समजून तुका आयल्या उपरांत सत जाणा जावन तें करा. आनी पळया लोताच्या काळार कितें जालें. लोक खातलो पियेतलो आनी कितें करतलो, शेतां लायतलो, व्यापार करतलो, शेतां लावन आनी घरां बांदूनच आसलो. घरां बांदूनच आसलो. साबार जाणांक मागण्याक येवंक नाका जाल्ल्यांक ती भायर कामां पळयतात. खंयचे म्हणी काम सोदतात. काम नातल्यार तूं खाली आसाय न्ही साहेब, आतां तरी येत न्ही रितीरेक म्हणटाना. देखून कितें तरी काम सोदून आसा, कितें तरी काम करचें. तांकां काम नाल्यार तांगेर काम नाल्यार दुसऱ्यांचें काम म्हणी वयसितात. जावंक न्हू भाव भयणी. आतां तरी म्हाका देवान अवकाश दिला. पयलीं हांव बिझनेसांत म्हणून, म्हज्या कामांत म्हणून, शेतांत म्हणून, तोटांत म्हणून आनी कितें हें कन्स्ट्रक्शन म्हणून, बिल्डींग म्हणून जावं पुरो तेमी पयस गेल्यात. पूण एपटी जालें परत्यान आमी तें पळोवचें न्ही. आनी एक म्हळ्यार देवाक दिवचो वेळ जावं दी, देवाक दिवचो स्थान मान जावं दी, ह्या देवाक दिवची महिमा जावं दी. तुज्या ह्या संवसारी राटावळी वरवीं तुवें ती तुज्या तावन उणी करची, ह्या पयस करची न्ही. करतलो, शेतां लायतलो, कितें जालें. पूण लोक सोदोमातावन भायर सन गेल्ल्या दिसास मळबार तावन उज्यासो आनी गंधकासो पावस थंय वचोंक आयकना. लो ती वचोंक आयकना. ऐका ते मागीर फाटये
उत्पत्ती ग्रंथ अवस्थेवर 19:15-17 उत्पत्ती ग्रंथ अवस्थेवर 19:15-17 आणि उपरांत 24-26 जेनेसिस चॅप्टर 19 वर्स 15-17 पहिलं वास. दीस उदेवन येताना दुतांनी लोटाक तुर्त करूंक बोल केले. लोटाक ये देवदूत येतात आणि तुर्त कर साहेबा, फाटी पळे नाका, तुझी आस्त बदी घरदार तुका शेतां बाटा नाका, तुर्त कर धांव म्हणून ताका बोल करता. उठ, तुझे बायलेक आणि हांगा आसात त्या तुझ्या दोगा दुवांक घे आणि भायर सर. तुझे घर सोड, तुझ्या बायलेक सांभाळ, तुझ्या दुवांक सांभाळ. आता म्हणजे न्ही, आता कितें अवघड करतना तुमी आसले तुमचे सुटकेस काडूंक पळयतात गे या तुमच्या भुरग्यांक राखोवंक पळयता सांगा. कितें अवघड जालें. भांगार आसा, सुटकेस आसा, तें खावंक जेवंक आसा, तें पुरो आसा. मेळाक खंय दुबायतावन हाडली चॉकलेट आसात, ती काडूंक वेता गे आमी आमचो जीव वाचोवंक वेता. तुमचो मात गे तुमच्या मोगाच्यान सो. देखून हांगा दूत सांगतात लोताक, तूं तुर्त कर, तुजे बायलेकी आणि तुझ्या दोगांक दुवांकी घे आणि भायर सर. ना जाल्यार शाराचे केस्तीन तुमचोय जीव तुमी होगडायतल्यात. भायर सर. त्या घडये पळय नाका म्हजें घर. 2 हप्त्या पयलीं तुमी जाणा दिपावळी आसली वय मू, दिपावळी. आनी एक व्हिडिओ म्हाका हैदराबाद तावन थंय आबिट्स म्हणल्यार सिटीन तावन थंय फायर वर्क्स म्हळ्यार हिंग उरता क्रॅकर्स म्हण कोत्ता फटाकी, ताचें आंगड अचानक उजो लागता आनी भितर आसले अशें ओमते पडोन लोळोन भायर येतात. आनी भायर आसले तांकां अशें ओडटात की तांच्या हातांत आसलें सोड सायबा, तें सोड सायबा म्हणून तांकां अशें ओडटात की सगळीं आंगड उलपोवन ती मात तांच्या कुशीच्यो दोनी आंगड उलपोवन गोबर जाल्यात. हांगा लोताकी देवदूतेंच म्हणटात तुर्त कर. मुखार वास. लोट कावजेलो देखून त्या मनशांनी ताच्या हाताक धरलो आणि ताची बायले आणि दोगां दुवां सवें ताका शारा भायर हाडून दवरलो. तो पळया न्ही देवदूत सांगता ताका तुर्त कर सायबा, तुर्त कर, नासान वेताय जाल्यार तो आयकना. निमानी देवदूत कितें करतात, अब्राहमा खातीर देव लोताक बचाव करता. देवदूतांक धाड, ते देवदूत ताका वोण भायर हाडटात मात्र न्ही. मुखार ऐका. ताका भायर हाडटस दुता पैकी एकल्यान म्हळें, तुजो जीव राखचे खातीर फळोवन वच, दोंगराक फळोवन वच. तुजो जीव राखच्या खातीर तूं फळोवन वच. फाटी पळय नाका आनी खंय फालक्यांनी रावनाका. मात्र न्ही, तुजी आस्त आसा, तुजी बदीक आसा, तुजी शेतां आसा, तुजी भाटां आसा, तुजी गोरवां आसात आनी तुजी कितें बकरे आसा, तुमचे आनी कितें आसा म्हणून फाटी पळय नाका आनी खंय फालक्यांनी रावनाका. दोंगरा वयर धांवून वच दोंगरा वयर धांवून वच म्हणटा. ना जाल्यार तुजो नाश जातलो. पळया न्ही आज कितले जाणां आमी फाटी पळयता. तें बरें गेलां. मुखार ऐका. 24-26 ऐका. सर्वेस्परान सोदोम आनी गोमोराचेर आकाशांतावन गंधकाचो आनी उज्याचो पावस वतलो. सांगल्या प्रमाणे सोदोमाचेर आनी गोमोराचेर उज्याचो गंधकाचो पावस वतलो अशें त्या शारांचो आनी सगळ्या फालक्याचो, शार आनी जी येतेल्या सर्व निवास्यांचो आनी भुंयचे सगळे वनस्पतीचो ताणें नाश केलो. सगळें कांयच उरोना, सगळें लासन उडयलें. गंधकाचो उजो म्हळ्यार समजता तुमकां. कोंडी जावन असो गंधकाचो सरोवर म्हणटात. गंधक म्हळ्यार कितें कोत्ताय, मर्क्युरी म्हणटा. मर्क्युरी म्हळ्यार कोत्ताय पडल्यार कितें जाता, तक्षणा ओलपोवन वेता. कांयच तुजी हाडां सयत हाडां जावन उरनात. फूट जावन काले म्हणटात उदक जावन वेतात. सकड नाश करून उडयले म्हणटा. आनी त्या दाळाय इतले नाश जाता न्हय, हाची बायल आसा पळय, ह्या स्त्रियांक केल्ली आशा चड. म्हजी साडी, म्हजी आनी कालें गाडी म्हणून. पळय मुखली वळ कितें म्हणटा. पूण लोटाचे बायलेन फाटीं पळयलें आनी ती एक मिठाचो कांबो जाली. दुतांनी पयलें सांगलां फाटीं पळय नाका, संवसाराक फाटीं पळय नाका.
देखून सांगलें आशे नाका तो संसार हो थोड्या दिसांचो वै अशे नाका तो संसार हो थोड्या दिसांचो वै राजवडकी पदवी तुका नाका आज बोधीक दिरवे सुदी नाका राजवडकी पदवी तुका नाका आज बोधीक दिरवे सुदी पाट कर या संसाराक पाट कर पयस कर देवसाराक पयस कर पाट कर संसाराक ताच्या आस्तीक ताच्या घराक पाठ करच्या बदला लोताची बायल सरस्परा पाठ करता जेन्ना तूं सरस्परा पाठ करताय संसाराक तूं तुजें तोंड दाखयताय कितें जाली ती एक मिठासो खांबो जाली खंयच्याक उपकाराना देखीन आतां फाटी यायच्या शुभ वर्तमानान ती ताचो उल्लेख करता जेजू पूण लोत सोदोमा तावन भायर सन गेल्ल्या दिसास मळबार तावन उज्यासो आनी गंध कसो पावस वतलो आनी सगळी नास जाली हेस परी घडटले मनशापूत प्रत्यक्ष जातलो त्या दिसा प्रत्यक्ष जातलो आतां निमाण्या दिसाक राखा नाका सगळो संसार केता प्रत्यक्ष जातलो तुका निमाण्या दिसा तुज्या निमाण्या घडये तशेंच घडटलें तुवें चिंतिनातल्या घडये तुवें चिंतूंक सयत ना अशें घडात म्हणून ही पिडा तुका येत म्हणून ही अवघड तुका जायत म्हणून हो दुस्मान तुका मारीत तुका नासकन उडयत म्हणून हे झूज घडात म्हणून या भुंयकाम जायत म्हणून या आवरी येत म्हणून या उजो वंकोन उद्यान पडोन या तूं किचनांत काम करतना तुज्या वयर ऊन उदक पडोन तूं लासून वताय म्हूण तुका कळचें ना कितें जालें त्या स्वातंत्र्योत्सव म्हणून तुमी जाणात म्हूण ह्या वर्सा जाल्लें घडीत त्या कासरगोडान जाल्लें घडीत गुत्ता मू कितें जालें सांजेर तो भावटो देवोवच्या खातीर तो खांबो काडून गेल्लो वय मू खांबो देवयलो तितलो त्या बिगारान कितें गेलें खांब्याक धरलें वय मू तो खांबो वचून खंय लागुल्लो इलेक्ट्रीक वायर लागून तो विगार कितें जालो थंयच लासून वांसोन न्ही लासून चिंतलांगी बावट्याक सलाम कर बावटो वोवून सुबारलोय कोणाकून सुबारीचे आयकतले आयकोन दीत जेजूक सुबारतो तुका सुबारतलो जुआन सुवांजेला 12:32 जॉन 12:32 जेजूक सुबारतो तुका सुबारतलो न्ही तुज्यो माडयो न्ही तुजे माड न्ही तुजे केळंबे ऐका आनी म्हाका धरणीर तावन तुमी ऊस सुबारलेल्या वेळार सर मनशांक हांव म्हजे थंय वट्टलो भाव भयण हांव तुमकां बेश्टाय ना पूण सांगता हांव तुमकां हांगा तुमी समर्पीत जाल्लो एक कितें म्हणटा ते दीस आसा जाल्यार त्या दिसा तुमचें काम आसा म्हणून तोटाचें काम आसा माडांचें काम आसा माडयांचें काम आसा केळम्यांचें काम आसा तरकारेचें काम आसा तें करून वचनाकात त्यो माडयो कितें जातात रोग येवन तुजी पोपळां पळय धरणी पडटात ते माड कितें जातात मांकोड आनी उंदीर सोडून सगळे कांतोन सकला घालतात ते केळमे कितें जातात वाऱ्याक मोडून पडटात गडाय तुका मागीर गडाय दाखयता कित्याक सांगता की म्हळ्यार ना जाल्यार आमकां बूद येना भाव भयण ना जाल्यार इल्ली भिरांत येत उपजाना आमकां तुवें हांगासर समर्पीत केलां तर तुजें एका दिसाक हांव थंय आसतलो सोम्याच्या पांयांतळ आसतलो सोम्याच्या सेवेंत आसतलो म्हूण तुवें सांगलें तर चुका नाकात नाजाल्यार तुमी पळया म्हजें उतर सत वैगिनीक पळया कितें उपकारता इतलो वावर करन दीस रात माडया मळाक हांवें कितें घालन सारें घालन कितें उपकारता माडांची पुराय मुळां सोडून कितें उपकारता इतले केळंबे लावन कितें उपकारता इतलें पुराय रांदवे करन नविलान येवन पुराय खावन आज भाव भयणीनो नांतर आमी लोताच्या बैले बरी पाटी पळयता तर मिठाचे खांबे जातले हांव इल्ली सत्र गया ह्या विशयात इल्ली सत्र गया मुखार वास त्या दिसा
घराच्या पाक्यार आसा तो घरा भितर असलेले आपले बदी काडूंक म्हूण जेजू कितें सांगता त्या घडये घरा भितर असले बदी काडूंक थंय वचनाका भांगार आसा म्हणून दुडू आसा म्हणून ते उलपाल हळगर उलपताना म्हजो दुडू उलपालो म्हणून काडूंक वचनाका तूं उलपन मरताय घरा भितर आसलो असलेले आपले बदी काडूंक म्हूण आपले बदी काडूंक म्हणून सकला देवाना ताजेर तुजी गमन नाका दिश्ट नाका थंय काडूंक म्हणून सकला देवा नाका पाक्यार आसा जाल्यार तूं सुरक्षीत आसा जावं पुरो उदक तितून पर्यंत येना जावं पुरो तूं सकला देवलो म्हणटानाच गेले कितले जाण वळोवन वचनात थंय कांडालान जाल्लें घडीत उदक हें वळटा तें वळटा मदें बरें फातर आसा तें म्हणून त्या भुरग्यांक आनी येवन सयत गेलीं आनी मदें रावन सेल्फी काडली एकच पटी थंय बांदाचें उदक लोटायलें आनी सगळ्यांक कितें करून गेलें आज एक न्ही हर एक घडीत हांव आनी तूं आमी पळयतना त्या विशयान आयकतना आमकां सत्य आय भाव भयणीनो तुका आनी म्हाका आमकां सत्य आय वास मुखार तशेंच शेतांत आसा तोय आपल्या घरा पाटी वचना तूं शेतान काम करनासा जाल्यार थंयच व्हडणी देव तूं शेतान काम करतना तुका आपयता जाल्यार व्हरच न्ही खुशयेन वच मागीर व्होवन व्हरूंक ती येतली घरा आसली येतली तुका कित्याक कंत तूं शेतांत आसतना थंय ताळ पडला जाल्यार तुका कांय ना कंत ना तुवें सोलोवन वची गरज ना कित्याक तुका सोदून येवन तुका थंय शेतांत पडुल्लो पळोवन मागीर तुका उखलून व्हरून दुसरी येतली तोय पाटी वचना जावं लोताचे स्त्रियेक कितें घडलें परत्यान पळय जेजू म्हणटा लोताच्या स्त्रियेक कितें घडलें तें उगडास करा कितें घडलें आतां आयकलां तुमी लोताच्या बायलेक ह्या स्त्रियेक कितें घडलें तें उगडास करा जो कोण आपलो जीव वाचोवंक सोदता तो आपलो जीव होगडायतलो संवसारान आनी थोडे दीस रावया म्हण तसलें चिंता नाका आज सोम्यान तुका फाव केला जाल्यार आपूण व्हरूंक आज तयार जा हें चिंतप जायचें तुजें आनी म्हजें आमचें सोम्या इतलीं वर्सां तुवें म्हाका सांगात दिला इतलीं वर्सां तुवें म्हाका राखून सांबाळला इतलीं वर्सां तुवें म्हज्या गरज उडो कितलें बरें आतां तुमच्या म्हणजे आमच्या उडासा काडले वय खंय आसलें आमी खंय अणपा वयला वय कितलें बरें आमकां बऱ्यांतलें बरें आतां आतां तूं आमी आनी की चड आनी चड आशे जाय ती सर्गींची ग्रेस काय जोडच्यांत ती ग्रेस सर्गींची ग्रेस काय आपणावच्यांत कितें संवसाराच्या खंयच्याच वस्तूचेर आमचें गमन आसूंक नजो हाजे पयलें सांगलां फिलिपी घरां बरयल्या 15:3 फिलिपियन्स चॅप्टर 3 कोलोशियन चॅप्टर 3 वर्स 1 and 2 कोलोस घरां बरयल्या 15:3 आनी वळी 1 and 2 क्रिस्त सांगता जर तुमी जिवंत जाल्यार तर सर्गींच्यो वस्तू तुमी येत्रेका सर्गींच्यो वस्तू तुजे म्हणजे आमचें गमन खंय आसायचें क्रिस्ताच्या कोटांत आसा जाल्यार सर्गींच्या वस्तूचेर तुजें म्हणजे आमचें गमन आसाचें आनी तें क्रिस्त देवाच्या उजव्याक बसून आसा पळय न्ही स्तेपानाक पात्रयतना ताजी दिश्ट ह्या जुदेवांचेर नातली पात्रांचेर नातल्ली आपूण मोरता म्हणलें भिरांत नातल्ली ताजी दिश्ट सर्गार आसली ऐका Acts chapter 7 verse 55 पवित्र आत्म्यान भरलो स्तेपान सर्गार दिश्ट लायता देवाची महिमा पळयता जेजूक थंय उबो आसलो पळयता ऐका आनी आपूण थंय वचून पावतलो म्हणलें ताज्या मतींत आसा ऐका स्तेपान पवित्र आत्म्यान भरोवन सर्गाक दिश्ट लावन रावलो तवळ देवाची महिमा ताणें देखली आनी जेजू देवाच्या उजव्याक उबो आसलेलो ताका दिसलो फातर दिसले की ताका येजू देव दिसले की ताजे दुस्मान दिसले की ताका कोण दिसलो ह्या कश्टा वेळार ह्या आकांता वेळार त्या दुखदुनी वेळार ताका पात्रयतना ताजो जीव काडतना ताजी दिश्ट पात्रार नातल्ली सर्गार आसली आका म्हणटात बुट्टुगोल येवन दी आनी कितें आवर येवन दी आनी कितें जावन दी तुका आनी म्हाका आमकां कांयच फरक पडना पडोंक नजो देखून तूं तुजो जीव वाचोंक सोदताय तर जेजू म्हणटा तूं तुजो जीव होगडायतलो आनी जो कोण तो होगडायता तो शाबीत उरयतलो कोण तो होगडायता तो शाबीत उरयतलो देखून जिवाची आशा आसा नजो आत्म्याची बाच्छावे ती आशा आसा जी हांव उठतलो
आनी वेतलो बापा सरशी हांव रावतलो आवडतलो आनी वेतलो बापा सरशी हांव राव सर्गीच्या त्या राजा ससनाच्या त्या घरा सर्वां संगे देवाक हांव मेळटलो सर्गीच्या त्या घराक ससनाच्या त्या राजाक सर्वां संगे देवाक हांव मेळटलो आवडटलो आनी वेतलो बापा सरशी हांव रावतलो आवडटलो आनी वेतलो बापा सरशी हांव रावतलो. असलो एक तुका भावार्थ आसा जाल्यार असलो मोग जेजूचो तुका आसा जाल्यार असलो एक वट तुवें जेजूचो जोडलाय तर भिरांत ना आसची ना आसूंक नजो. हांव तुमकां सांगता ते राती एकच हांतुळणार दोग न्ही दोन आसतले पूण दोगां मदल्या एकल्याक व्हरतले. हाच्या पयलें वस्त्र हांव सांगलें इनारी लिंगांत म्हजो बाबाचो बाब म्हजो आजो तो सकाळीं पांत्यार 4 वरां तरलो ताच्या कुशीन तो न्हिदोन आसलो ताका उखलून आला म्हाका सोडला. म्हजो आजो आसलो ताच्या कुशीन हांवूय न्हिदोन आसलो म्हज्या कुशीन म्हज्या बाबाचो न्ही महानुभाव बापलो न्हिदोन आसलो आनी 4 वरां म्हजो बाप्पू डेनीस बाप्पू उठयता म्हाका जेरी उठ रे आप सरलो रे म्हणून पळय तयशीं पळयता कालें आनी आमेन केला. कितलो सत पळया ते एक न्हिदोन आसले ते राती त्या राती पांत्यार हांतुळणार दोग न्ही दोन आसतले कटली नासली मंदिरांत आसले आमी तेगीत आबी आसलो नातूय आसलो पुती आसलो तिगी आसले पूण दोगां मदले एकल्याक व्हरतले. त्या गांवांत एकल्याक व्हेलो हांव आनी बाप्पू आसलो भोवशा म्हाका व्हरता आसलो नांगी बाप्पू करता आसलो हें चिंताप न्ही कोणा एकल्या व्हरता तो दोगांयकी वरिना म्हळ्यार गडीत पळया गोव आसात बायलां आसा न्ही हांगात तरी तरी जाल्ली गो बायलां वय मू ताच्या पुतान म्हाका राती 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 मॅसेज धाडली आमी थंय रेतरेक येवन आसले हांव डॅडीक हार्ट एटॅक जावन सरलो म्हणून पडकोनीस तो आनी ताची पतीन हांगा येवन आसले रेतरेक अचानक ताका मध्या राती दूख सुरू जाली दूख सुरू जालें म्हणून रात आस्पत्रे वचच्या पयलेंच अंतरलो दोगांय आसलीं तीं घोव आनी बायलां दोगांय आसलीं एकल्याक उखलून व्हेलो. तशेंच देवाचें पळय कितलें सत पळया आनी एकल्याक सोडटले आनी एकल्याक सोडटले दोगी स्त्रियो सांगाता गोवन दोळ नासतल्यो. आतां स्त्रियो सांगाता गोवन दोळूंक गेल्ली बी येताली देखून कोणाक स्त्रियांक दोगांक आतां गोवन दोळटाना कोण एकल्या वरीत म्हणून कांय मतीन दवरनाकात. पयलें नातलें माटवांत कशीं व्हडलीं व्हडलीं वानां आसतालीं व्हडले व्हडले घटने आसताले घटन्यांक एक व्हडली कुट्टी आसताली आनी वाडटाना एक एकली वाडटालीं दोगां एकलो दांडो धरल्यार आनी एकल्या दांड्यार दोन इशिलांनी सरतली ती तिशीन जावन सरतली नांगी तशें सरतना एकल्याक व्हरतले आनी एकल्याक खंयच्या घडये कितें जाता म्हूण कोणाक सांगूंक जायना बाबा हांगा सांगतात तुमकां हांसूं येतात देवाचें उतार तें पूण ह्या शिसांक समजाना तुमकां थोड्यांक वोकालें सांगता म्हणून खंय सोम्या दुबय गी हांगा रेत्री आयल्या दोगां पैकी एकल्याक दुबय आनी एकल्याक कुवेट गी खंय सोम्या मनीस सांगतात पळय खंय सोम्या तांणी चिंतले दोगां व्हरतले म्हळ्यार जेन्ना चिंतले कांय एकल्याक खंय जेरुसलेमाक आनी एकल्याक खंय गलिलेक आनी खंय न्ही पूण आतां तुमी कितें चिंतात हांगा दोगां रेत्रेक आयल्यात एकल्याक व्हरतले इज्रायलाक आनी एकल्याक व्हरतले सायप्रसाक आनी एकल्याक व्हरतले इंग्लंडाक म्हणून खंय सोम्या म्हणून शिसांनी ताका विचारले जेजून तांकां म्हणलें जंय मोडें पडलां जेजून खंय म्हूण सांगूंक ना ते मोडें पडून तुमकां समजायचें खंय गेलां खंय वेलां म्हणून आज सभा जाणांक काल की कोणी हांगा वय रेत्रे वेळार साक्ष दिता म्हळें हेरांचें मरण पळयतना म्हाका आमच्या बाबा आनी दिसता जेराल्डान काल साक्ष दिताना थंय आमकां जागरण सत्राई आमी बुजी म्हणलें कांयच व्हरूंक ना हांगा सगळें सोडून वचूंक आमी काल बरी साक्ष दिली ह्या बाबा जेराल्डान रेते जाल्या नंतर
खंय सोमिया म्हणून शिसानी ताका विचारले जेजून तांकां जेजून ताका कशी जाप दिली जंय मोडे पडला थंय गीत सोमो जातलें देखून खंय मरना वचूंक अवकाश आसल्यार वसा तें आमचे दोळे उक्ते जातात कितें म्हजी म्हणलें कोणी नात ह्या वेळा दिवंक सांगात काबार जाले जेने म्हजे ह्या फोडा ह्या संवसारा काबार जाले जेने म्हजे ह्या फोडा ना वय ना बापय सांडला हांवें सर्वांकी भाव जावं भयणी जावं येनात म्हजे ना वय ना बापय सांडला हांवें सर्वांकी भाव जावं भयणी जावं येनात म्हजे म्हजी म्हणलें कोणी ना ह्या वेळार देवंक सांगात काबार जाले जेने म्हजे ह्या फोडा ह्या संवसारांत मात्र संवसाराचे कितेंच वरी ना म्हणून हाजे पयलीं सांगना न्ही किर्तन 9 आनी 10 ऐका आनी उपरांत 16 आनी 17 साम 49 वर्स 9-10 कितें म्हणटा दुडू दिवन ससनाक जी अशी करूंक जायना फोंड केदीस पळयनाशें करूंक जायना फोंड केदीस पळयनाशें करूंक जायना कित्याक पळय शाणे मनीस मरतात तशेंच पिसो आनी मूर्ख नांस जाता आपली ग्रेस्त काय दुसऱ्यांक सोडून वेतात बेश्टेनी ती कथार हांवें घडल्यान ओ देवस तुका ह्या संवसारा ओ देवस तुका म्हज्या घरा टावारा ओ देवस तुका दळबारा पुनरुजरीचें दरबार ओ देवस तुका कारबार 30 वर्सांचो कारबार न्ही खंयचें तुज्या सांगात येना तुवें आज कितल्या जाणांक सोम्याची वळख दिल्या कितल्या जाणांक खऱ्या निजा देवाची वळख दिल्या कितल्या जाणांक तुवें सरस्वतीच्या हातांत पडाशें केलां कितल्या जाणांचे आत्मे तुवें बचाव केला हें लेखाक येता न्ही आनी खंयचें देखून तो वडोली भावानी उल्लेख केलो म्हाका हें सत कळीत जाल्ल्या घडयेंतल्यान फाटल्या 30 वर्सांतल्यान महिमा देवाक महिमा बापाक पुताक आनी पवित्र आत्म्याक त्रेका देवाक न्ही आनी कोणाक खंयच्याक ना खंयच्या व्यक्तीक ना खंयच्या अधिकाराक ना खंयच्या पदवेक ना खंयच्याय मोलादीक वस्तूक केदेंकच ना कितें हांव जाणा ताका मोलूच ना देखून जेजू हांगा सत्राय दिता जंय तुजें मोडें आसा थंयसर गीत सोमो जातलें देखून तूं चड काळ दवरना तुमी आतां एकदम मॉर्चरी आयल्या देखून आयस बॉक्स आयल्या देखून तातूंत दवरतात नाजाल्यार सकाळीं मेल्यार सांजे भितर तूं पुरतलें कित्याक गीत पडच्या पयलें कितें पडटलें किडे पडटले बरें कळ्ळें तुका घाण पडटली देखून आज भाव भयणीनो देखून जीव आसतना आमी आमकां हें पळय मती केना देखून वय कोणी हो संवसार सांडून गेला तर ते दाळ तुज्या मदीं आमच्या मतीक हें येजे देखून ताचा संवसारांत जिवन आसतना आमी कशें जियेजे जेजू शिस जुवांव सांगता हेच्या पयल्या वाचपांत जुवांचें दुसरें पत्र आनी आवस्वर एकच आसा पयल्या आवस्वरांतच 4 तावन ऐका सत आनी मोग ही 2 गरजेची एक सत जाणा जाया मोग आपणाया कितें वाचलें सत आनी मोग ह्यो 2 संगती घट्ट धरा सताक साक्षी जाया आनी मोग आपणाया मोगाक रुजवात दिया कितें सांगता जुवांव जेजू शिस तुज्या भुरग्यां मदलीं थोडी बापान आमकां फरमायल्ले परी सताचे वाटेन चलतात सताच्या वाटेन चलचें जायचे देवाक न्ही फोटींच्या वाटेन आज देव हेंच करता संवसार सताच्या वाटेर ना भाव भयणी संवसारांत सत म्हणलेंच ना कित्याक हो संवसार कोणाच्या हातीन आसा संवसाराचो अधिपती कोण देखून तूं जेजू म्हणटा ताचे कडेन सत म्हणलेंच ना आनी देखून संवसारांत सत ना संवसारांत सत सोदून वचनाकात जोन समजला वसवर 8 वर्स 40 जॉन चॅप्टर 8 वर्स 44 जॉन 8:44 देवसाराची पिळगी तुम्ही तुमच्या बापाच्या अपेक्षेप्रमाणे बापाच्या अपेक्षेप्रमाणे सोलोंक तुमकां खुशी सुरवेत तो एक खुनीगार तो केदीच सताचे पक्ष ना देखून संवसारांत ती सत ना कित्याक
ताचेकडे सत म्हणलेंच ना तो फोटो लयताना आपल्या सैमा प्रकार तो उलयता कित्याक फोटकिरो फोटी सोस बापय संसद अधिपती फोटकिरो ताचेकडे सत ना देखील पिलात सत मानून घेवंक नासलो जेजू सताक रुजवात दिवंक आयलो जुवांस वंजेला वसर 18:30 जॉन 18:37 जेजू आयलो सताक रुजवात दिवंक पूण फोटकिरो पिलात सताक विरोध जावन जेजूक कितें दिता मरणाचें फर्मान दिता पळ्यांनी सत जाणां जाल्लो जाल्यार जेजूक तो मरणाचें फर्मान दितो ना आसलो जॉन चॅप्टर 18:37 तशें जाल्यार तूं एक राय विचारलें पिलातान जेजून जाप दिली हांव राय म्हूण तुवें समळ्ळें सताक रुजवात दिवचें म्हजें काम ह्या पासत हांव जल्मलो सताक रुजवात दिवंक हांव आयिल्लो म्हणटा हें म्हजें काम ह्या पासत हांव जल्मलो ह्या पासत हांव संवसाराक ह्या पासतूच हांव संवसाराक आयिल्लो सत मानून घेवंक तयार आसा सत मानून घेया तो प्रत्येकलो सताक साक्ष जाया सत प्रगट करा माथ्या वचोंजेला वचो 26:14 मॅथ्यू 24:14 सत सगळ्या मनशाक कळा सत कळी जायचे देखून सुवार्थ प्रगट जायचे म्हणटा जेजू ऐका मॅथ्यू 24:14 आनी सोमेस्त परजांक सत कळी जावचे खातीर देखून सताक साक्ष सत जाणां जाया सत प्रगट करा हेंच तुवें आनी हांवें आमी करीत जाल्लें तितलेंच हांगा तुमकां कसली सुवार्थ मेळटा फटीची गी कसली रुजवात मेळटा हांगासर केवळ सताक मासाक्स सताक रुजवात वाचती वळ 24:14 आनी सोमेस्त परजांक सत कळी जावचे खातीर राजाची ही सुवार्थ राजाची सगळींच्या राजाची ही बरी खबर सुवार्ता शुभवार्ता सगळ्या संवसारार प्रगट जातली आनी उपरांत येतलो अंत सत प्रगट जायचे भाव भयणी आता कितलें सत तुका कळीत जाला ते सत तुवें मानून घेतलाय सत मानताय म्हणटाय कितलें सत तुका कळीत जाला ते सत धांपून दवरी नाकात देवाची वळख जाल्यार कोणीय तुज्या मुखार उबो रावन विगारी आनी कोण मुखाची तोरी आनी कोण व्हडलो खंयचोय पदवेदार सत तुका कळीत जाला जाल्यार त्या सताक तुवें साक्ष दिवची धैर्यान सत जाणा आसोनी तूं भियेताय सताक रुजवात दिवंक तूं खंडीत जावन फाटीं पळयताय संवसाराक देखून सताच्या आत्म्या सत म्हाका शिकय नितीच्या सर्या उजवाड सताच्या आत्म्या सत म्हाका शिकय नितीच्या सर्या देखून तुमी जाणात हांगा देवाचें उतर हांव दितना भाव म्हणून भयण म्हणून आनी कोण सोयरी म्हणून म्हजो मोगासो आनी हांव कोणाक लेखिना सताक म्हळ्यार सत तें मागीर ताणें कशें म्हळें अशें म्हळें म्हाका दुख येयलें म्हाका इल्लें बरें दिसना म्हाका इल्लें हिंट दिलो हें न्ही म्हाका तें म्हज्या लेखाक येना सताक साक्ष म्हळ्यार सताक साक्ष देखून जुवाय तेंचें म्हणटा सत आनी मोग तुज्या भुरग्यां मदलीं थोडीं बापान आमकां फर्मायिल्ले परी सताचे वाटेन चलतात तें पळोवन म्हाका जाल्लो संतोश जुवांक तो संतोश जाल्यार आमकां जायना तुमी सताची सुवार्थ आयकल्या प्रमाण सताक तुमी साक्ष दिवन जियेता जाल्यार सताक तुमी स्विकार करून जियेता जाल्यार आमकां संतोश जायना केन्ना त्या सतांत तुमी पयस वेतात आनी आमच्या गमनाक ते येता त्या दाळा आमकां संतोश जायना कितें जाता दूख भोगता त्या दाळा परत तुमकां सत्राय दिवची गरज पडटा संतोष इतलो आनी तितलो न्ही त्या संतोषाक ओडो म्हळें न्ही ती दाजोस काय पावलाक आसली ती कसली दाजोस काय ताका आसली जिचे एकवटांत आसचें पळोवन जिचे मोगांत आसचें पळोवन जेजू सोमी म्हूण स्विकार केल्लें पळोवन ती दाजोस काय आनी आतां मानेस्तिनी तुजे लागीं हांव करता ती विनंती ही आमी सोमेस्तांनी एकामेकाचो मोग करी जाय हो कांय एक नवो उपादेश न्हय बागार सुरवेर तावनच आमकां दिल्लो उपादेश तो सगळ्यांत वांटपूण आसा सर्वांचो सगळ्यांचो तुवें मोग करी जाय सुरवेर तावन दिल्लो तो उपादेश सत तुका कळीत जालें जाल्यार सगळ्यांक तूं एकाच रितीन पळयताय समान रितीन पळयताय मोगान पळयताय न्ही एकल्या रागान एकल्याक द्वेशान
रोकडांकी मोग करचो म्हळ्यार देवाची उपादेश. आता मोग करचो म्हळ्यार आय लव्ह यू म्हणचे न्ही भिये नाका. थोड्यांक आय लव्ह यू म्हणना जाल्यार ओ म्हजो मोग करिना म्हूण चिंतात. मोग करचो म्हळ्यार देवाची उपादेश पाळचे. मोग करचो म्हळ्यार देवाचे उपादेश हांवें पाळचे तुवें पाळचे आमी सगळ्यांनी पाळचे. त्या दाळ मात्र आमी म्हणयात आमकां एकामेकाचो मोग आसा म्हण. तुमी एकामेकाचो मोग करी जाय म्हूण तुमी सुरवेतावनूच आयकलो उपादेश होस्स. सुरवेतावन वचचो एकच उपादेश. देखून हांवें सभार सांगचें 10 उपादेश मयजेक दिल्ले वय मू आनी जेजून विचारलें वन कितें पयलो आनी दुसरो वय मू पूण ते सकट जेजून एका उपादेशान घाला कितें तें जुवान संवंजेला सर 15 आनी वळ 16 कितें म्हणटा एका ना जुवान संवंजेल अवस्वर 15 वळ 12 आनी 13 पयले वास. हो म्हजो उपादेश. हो म्हजो उपादेश. हांवें तुमचो मोग हांवें तुमचो मोग केल्ल्या तसो तुमी एकामेकाचो मोग करी जाय. सगळ्या धर्मशास्त्रांतून एका उपादेशांत आठापून आसा. हांवें तुमचो मोग केल्ल्या बरी तुमी एकामेकाचो मोग करी. तुमी म्हजो मोग करीत म्हणून ना जेजून. पळया न्ही आय लव्ह यू यू मस्ट लव मी न्ही जेजून तशें म्हणून ना. हांवें तुमचो केल्ल्या बरी हांवें तुमकां देख दिल्या तसो तुमी एकामेकाचो मोग करी जाय. मुकली वळ. आपल्या इश्टां पासत आपलो जीव दिवचे प्रास और तो मोग दुसरो. आतां आय लव्ह यू म्हणलें मात की जेजून तो मोग दाखयलो की ना. जेजून मोग केलो मनशा कुळासो ताणें त्याग केलो आपल्या खोशेचो. जेजून मोग केलो मनशा कुळासो ताणें त्याग केलो आपल्या खोशेचो. जियेलो वावरलो बरें करून तो गेलो मोग केलो आमा सर्वांचो. जियेलो वावरलो बरें करून तो गेलो मोग केलो. तो कार्यान दाखयलो कसो दाखयलो ताणें आपल्या इश्टा पासत आपलो जीव दिवचे प्रास. ताणें आमकां साखर म्हळां की इश्ट म्हळां ते ताणें जीव दिला ताच्या साकरां खातीर की सेवाकां खातीर ताच्या इश्टां खातीर शिसां खातीर की इश्टां खातीर. हांव तुमकां साखर म्हणून हांव तुमकां इश्ट म्हणटा आनी आपल्या इश्टा पासत तो जीव दिवच्या प्रास. तो मोग दुसरो ना. तो मोग दुसरो ना. भावांनी पळया न्ही गे देखून ह्या मोगांत हांवें सांगलें ही ग्रेस काय जोड आनी ही ग्रेस काय नासतना वचना. बुर्तुगोल येवन दी मोग नासत आहे सांगा. बुर्तुगोल आयल्यार मोग नासत आहे उलपण वता आहे ना गे. ह्या मोगा खातीर कितल्या जाणांनी खऱ्या मोगा खातीर निज मोगा खातीर कितल्या जाणांनी कितें केलां जीव दिला. आवय बापायन ते संस्कार केल्यार एका चल्यान एका चलयेचो खरो मोग केला जाल्यार एकामेका खातीर तांणी जीव दिला एक संवसारी रितीन. पूण हांगा एकल्या खातीर की जेजून दिल्लो जीव सर्वां खातीर सगळ्यां खातीर सगळ्या मनशा कुळा खातीर. कितलो ताणें मोग केला. मोग केला म्हजो मोग केला जेजून म्हजो मोग केला म्हजो मोग केला जेजून म्हजो मोग केला. पयलें तावन मोग केला आजून पर्यान मोग केला. पयलें तावन मोग केला आजून पर्यान मोग केला. मोग केला म्हजो मोग केला जेजून म्हजो. म्हाका विसरून मोग केला म्हाका राखून मोग केला. म्हाका विसरून मोग केला म्हाका राखून मोग केला. मोग केला म्हजो मोग केला जेजून म्हजो मोग. कावणे जल्मोन कुसार मरोन जेजून म्हजो मोग केला. कावणे जल्मोन कुसार मरोन
जेजून मोजो मोकेला रगत वारून पातकां बोगसून जेजून मोजो मोकेला रगत वारून पातकां बोगसून जेजून मोजो मोकेला मोकेला मोजो मोकेला जेजून मोजो मोकेला मोकेला मोजो मोकेला जेजून मोजो मोकेला. कितें वाचलें? आपल्या इश्टा पासत आपलो जीव दिवचे प्रास वो तो मोग दुसरो ना. ताजे पयले फाटी सवी वळ मोग करचो म्हळ्यार मोग करचो म्हळ्यार देवाचे उपादेश पाळचे. तुम्ही एकामेकाचो मोग करी जाय म्हूण तुम्ही सुरवेर तावनच आयकल्लो उपादेश देव तेंच म्हज्या ल्हाना भावांक कितें तुमी केलें म्हाकाच तुमी मोग कार्यान दाखोवचो. म्हज्या ल्हाना भावांक म्हाका वळखल्ल्या म्हज्या पाटलावदारांक कितले फावटी सांगना मोहीम ताका वळखल्ल्या. साबारपटी मागीर तुमकां आयको मेळटलें निमाणे क्रिस्ताक वळखनातल्या भायर दवरा देगेक दवरा म्हणटा देवाचे उतार. हांव सांगना साबारपटी आमी म्हज्या म्हज्या म्हणलें तें उतार आमी तितके देगेक दवरून आमकां जाय जाल्ल्यांक ना. हाज्या पयलीं हांवें तुमकां सांगलां माथ्या वचो वंजेला वचो 10:40-2 मॅथ्यू चॅप्टर 10:42 कितें म्हणटा जेजू? मॅथ्यू 10:42 आणि जो कोण म्हज्या अति ल्हानांतल्या म्हज्या पळया परतून म्हज्या अति ल्हानांतल्या एकल्याक तो म्हजो पाटलावदार देखून कोण म्हजो पाटलावदार देखून एक कोप शेळे उदक लेगून दिता. म्हजो पाटलावदार देखून म्हज्या अति ल्हानां पैकी देखून जेजू कोण पाटलावदार आसा कोण जेजू शीस आसा कोण जेजू वळखून सत मानून जेवण आसा तो अति ल्हान जाल्यार दुबळो जाल्यार कनिश्ट जाल्यार ताका आदार ना गत ना जाल्यार कोण त्या भावाक या भयणीक एक कोप शेळे उदक लेगून दिता. सत हांव तुमकां सांगता ताचो प्रतिफळ ताका या तिका तांकां सुख आसना. आज भाव भयणीनो जेजूक वळखल्ल्यांक पयस करनाकात. जेजू मोग करतल्यांक पयस करनाकात. जेजू सत मानतल्यांक पयस करनाकात. मागीर आयको मेळटलें हेज्या दुसऱ्या पयल्या वसमंत आसा तें मुखार ऐका. जेजू क्रिस्त मनीस जावन आयलो म्हूण वळखोंक इन्कार करतले 70% मनीस. देखून आज भाव भयणीनो सबार जाण वळखनात. जेजू मनीस जावन संवसाराक आयला म्हूण वळखोंक इन्कार करतले. कोण ते वळखोंक इन्कार करतले? 70% मनीस. ते बरे टक्के मनीस ते क्रिस्ता विरोधी. ते देव मनीस जाला की ना? शब्द मनीस जालो आनी आमचे मध्ये वय मग देव मनीस जावन आमचे मध्ये आयला जियेला म्हणून कोण इन्कार करतात ते टक्की मनीस असल्यांकच टक्की आनी क्रिस्ता विरोधी म्हणटात. आज तुमकां हांगा बसल्या पैकी असल्यांक कोणाक मतींत आसा की देव मनीस जावन येवंक ना देवान कशें मनीस जावचें? असल्यांक टक्की म्हणटात असल्यांक क्रिस्ता विरोधी म्हणटात. तुम्ही काडटात ती मिनत निर्फळ जायनासतना कामाचो प्रतिफळ जोडीशें तुम्ही सत्रायेर आसा जाय. तशें आसा जाल्यार तुमी काडटात ती मेहनत निर्फळ जाता. हांवें सांगलें जेजूक सांगात घेवन तुमी जेजूक पयलो स्थान मान दिवन जेजू करतो मोग दाखोवन जेजूचेर तुमी भावट बसपाचे विश्वास दवरून करता तर तुमची कामां सफळ जातात. ना जाल्यार जायना. परत वाचती व्हड चीत दिया तुमी काडटात ती मेहनत निर्फळ जायनासतना कित्याक निर्फळ जाता? निर्फळ जावंक नजो तर कामाचो प्रतिफळ जोडीशें तुमी सत्रायेर आसा त्या कामाचो तुमी प्रतिफळ जोडीचे तर कितें करीचे? तुमी सत्रायेर आसा जाय. ती सत्राय कितें? जो कोण न्ही ती सत्राय कितें? जेजू मनीस जावन संवसाराक आयला म्हूण तुमी स्विकार करीचे. तुजे खातीर रगत व्हरून कुसार मेला जे पातकाच्या बॉक्सान ताणें झोंड दिला ताजे एकवटांत आसचें ताजे मोगांचें ताजे उजवाडांत चलचें. जेजू तुवें तुजी आस्त आनी ग्रेस काय म्हूण स्विकार करचें गरजेचें. तेदो तुज्या कामान तूं निर्फळ जायनाय खंडी जायनाय. मुखार जो कोण क्रिस्ताचे शिकवणे सरी रावनासतना ताची गड उतन वेता ताचे थंय देव जियेना. ऐका सारकें ऐका. कोण क्रिस्ताचे शिकवणेक सरी जावन जियेना
ताची गड उतन वेता आणि त्या उतरांची शिकवण्याची गड उतरवून वेता आपणाची खुशी करण्याता ताचे ते देव जियेना ताचे ते देव जियेना. असे की उतार आमच्या काळजांत रोंबाजे बाबा म्हणजे कणसाचे तुझ्या हर एका कामांत तुझं पार्टनर कोण? तुझं भावार्थ भरोसा पाती विश्वास कोणाचेर दवरून तुवें काम केलां सुरू करताय ना साबार जाण आतां जेजू जेजू म्हणटात कित्याक शिकल्यात तुमी जेजू म्हणूंक. आज सुरूच हांव सांगून आयलां एकच जेचे कोटांत आसलेल्याक तुमच्या सांगाता वावर करूंक तुवें दवरचें आनी जेचे कोटांत कोणी ना जाल्यार तुमच्या सांगाता तो रावल्यार तुमकां तो एक वजें जातालो भर जातालो मात न्ही तुमकां एक कांटो जातालो. हें उडास दवरा. हे जे एकवटान नासतना तुवें कोणाक हांव गरज पडली म्हूण कोणाक तुवें सांगाता दवरलय तोच तुका लुटतलो. देखून ताचे थंय देव जियेना पूण क्रिस्ताचे शिकवणेक आतां ऐका पूण जेजूच्या शिकवणेक विश्वासी रावतेल्या थंय कोण विश्वासी रावला ताचे थंय बाप आनी पूत जियेता बापी जियेता पोती जियेता. जेजूच्या शिकवणेक कोण विश्वासी रावला ताचे थंय बाप जियेता ताचे थंय पोती जियेता. म्हणजे बापाचें आनी पुताचें हजरपण ताचे थंय आसतना कोणाच्या एकवटान तो आसा मनीस जेजूच्या शिकवण्या प्रमाणे जियेतलो. हांवें सांगलां हाज्या पयलें जो वांजेला वसर 14:23 जॉन 14:23 म्हजे उतार तुमी पाळटा तर बाप तुमचो मोग करतलो आनी बाप तुमचे थंय बाप आनी हांव आमी दोगी तुमचे थंय येवन बिडार करता म्हणटा जेजूचे उतार. ऐका जॉन 14:23 जेजून ताका जाप दिवन म्हळें जो कोण म्हजो मोग करता तो म्हजे उतर पाळटा. ऐकालें गे खरेंच तुमी जेचो मोग करतात तर तुमी जेचे उतार पाळटात तवळ म्हजो बाप ताचो मोग तवळ बाप ताचो मोग करता आनी आमी दोगी ताचेशी येवन ताची थंय वस्ती करतले. हांगा कितें वाचलें तुवें पटी येवन वाच 10वी वळ ना ताचे पयलींची वळ. जो कोण क्रिस्ताचे शिकवणे सरी रावनासतना ताची गड उतन वेता ताची थंय देव जियेना पूण क्रिस्ताचे शिकवणेक विश्वासी रावतेल्या थंय बाप आनी पूत जियेता. ते कोणाक हांवें तुवें आमी विश्वासी रावाचे क्रिस्ताच्या शिकवणेक. क्रिस्ताच्या शिकवणेक म्हणजे देवाच्या उतराक. देवाचे उतार दिता ते आदार पाळतेल्यांक मेळटा जिवी सरगार. देवाचे उतार दिता ते आदार पाळतेल्यांक मेळटा जिवी सरगार. बाप आनी पोत तुज्या सगळ्यां जियेता म्हळ्यार संतोष होय की न्ही. बापाच्या पोताच्या आत्म्याच्या एकवट संतोषांनी बापाच्या पोताच्या आत्म्याच्या एकवटा संतोष. निमाणे ही शिकवण सांबाळली नासलेलो कोणी तुमचे सरशी येत आतां ऐका हें सत्र आहे ही एक सत्र आहे. ही शिकवण देवाचे उतार सांबाळी नातलो पातये नातलो सतमानी नातलो कोणी तर तुमचे सशी येत जाल्यार ताका तुमच्या घरान तुमी रीग दिनाये. ऐकालें पळयत पुस्तक नातले हांवें सांगलें तुमी म्हाका पातर उडयते आल्यात. तुमी ताका तुमच्या घरांत रीग दिनाये कसलोच नामानी करिनाये मात्र न्ही ताका कसलोच नामानी करिनाये म्हणटा जो हांव जेजूचो शिस. ताका प्रेज द लॉर्ड म्हणूंक वचनाकात. हांगा एकलो आयलो 2 दिसांनी काम केलें प्रेज द लॉर्ड म्हणलें म्हाका आयकूंक नाका म्हणालो आनी गेलो. बरें जालें तो गेल्लो कित्याक हांगा देवाचें उतर आज म्हाका मेळ्ळें. ताका न्ही तसल्याक कसलोच नामानी करिना ताजे पयलें ही शिकवण सांबाळली नासलेलो कोणी तुमचे सरशी येत जाल्यार ताका तुमच्या घरान तुमी रीग दिनाये. तुमच्या घरान ताका रिगी दिनाये कसलोच नामानी करिनाये कसलोच नामानी ताका करिनाये. कारण तसल्याक नामान करतलो ताच्या कोट्या कामांनी वांटेली जाता. ऐकलें गे तसल्याक नामान करतलो कितें आतां ताच्या कोट्या कामांनी वांटेली जाता. तसल्याक प्रेज द लॉर्ड म्हणटलो कितें आतां
सांगा. हांव सांगाना देवाची उतार सांगता देखून इल्ले सत्र करा भाव भयणीन. आज 12 जाणांनी तांचो भावार्थ होगडायला आन भावार्थ्यांक दिवन जो जाल्लो तो स्थान मान दिवन देवाचे उतार घट्ट सांगता. तुजें बरेंपण तूं सांबाळ पूण तुज्या भावार्थाक कितें आड आसा कोण तुज्या भावार्थाक म्हणजे अडकळ आसा तांकां तुजें थावन तूं पयस दवर. देखून आयच्या दिसा क्रिस्ताच्या एकवटांत आसल्यार मात्र कितेंय जावं दी खंयचें घडीत तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत येवं दी आमी भियोवची गरज ना. आमी काळजेची गरज ना. कसलेच भरांत तुका आनी म्हाका आमकां गरज ना. कित्याक आतां हें समी आसवें त्या घडये समी आसवें ती घडी येवन गेल्या नंतर आमी सोम्या सोम्या सदांच आसतले. देखून ह्या सभावार्थान जियोंक तसो देव तुका म्हाका आमकां कृपा दिवं दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. भक्ति पोळी समर्पित स्वीकारना हस्त्या तोंडान वाढावे करे बलिदान मोगान स्वीकार करतो बापा येशूच्या नावान जीवन मोजे काळे जावं देता संतोष भक्ति पोळी समर्पित स्वीकारना हस्त्या तोंडान वाढावे करे बलिदान मोगान स्वीकार करतो बापा येशूच्या नावान घे बापा स्वीकार कर घे बापा पाणी घे बापा स्वीकार कर घे बापा म्हज्या भावानो आनी भयण्यानो म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सरपदवेदार देवा बाबा मानता तसलेंच जावं म्हूण तुमी मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या निखेपत सभेच्या दावाक सदीसपौज मानून घे. सर्गींच्या बोमोगळा बापा तुज्या पुता मारी पात तशें तुज्या उतरां मारी पात सत तुवें आमकां कळीत केलां. त्या सताक सदांच ससाक सावन जियोंक आनी तुज्या पुता जेजू क्रिस्तान दाखयलो तो मोग आमी आपणावन हेरांक दाखोवंक तूं आमकां करपा दी. हे मागणी आमी करता हांव त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो आमची काळजो भारुया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवीधरान सस्नाच्या देवा सर्व खाळी आनी सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुतावरी आमी तुका देन वासूंक फावो ओ काय दोनी तेसो आनी आमच्या फायद्यासो. त्या तुज्या अनंत शब्दावरीन तुवें सगळें रचलाय पातकांतले आमकां सोडोवच्याक आमचो सोतारो करून तुवें ताका फाटयलोय. पवित्र आत्म्यावरी आमकां आमच्या उदारान ताणें कुडगेंतल्यान तो मनीस जालो. आमच्या खातीर कुसर आपले हात विस्तरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें. मरणाचें जैत व्हरून पुना जिवंत पंतान उगड्या पेंग केलें. अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पवित्र परज तुका जोडून घेतली. देखून देवदूतान समज भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन खास तळ्यान आमी गायता. पवित्र दरबाराचो सर्वेस्पो सर्गांनी संसार परला तुज्या वैभवान उत्सर्गीतो जय जय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जय उत्सर्गीतो जय जय उत्सर्गीतो जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर तुज्या त्या पवित्रात म्या धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावं दिदी आमकां आमच्या समेन क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपल्याच कुशीन कश्ट मारा सुसूंक वेच्या ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसत ती समर्पणची.
तेच बरी जेवण जात असताना काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्याशी सांग दिली आणि म्हणून तुम्ही समज घेयात आणि अंतले पियात म्हणजे रक्ताची काल्स नव्यान ससनी करचे रगत पातकाचे बक्षाने मेळच्या तुमचे पसोतन समज मनशां पासून ते वारवतले हे तुम्ही म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थ सगट परगट होया जेजू मेलो जेजू जेवण जाला जेजू नव्या बापा जो मरना आसा ताचे पुनः जिवंतपण आमी भक्ती निवडा आस करता जिवित सोंडे सडवची कास तुका आमी समर्पिता तुझे मुखार येऊन तुझी सेवा करून तुवें आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. जेजूची कुडार कसवतेला आमी समेज तांकां पवित्र आत्म्यार एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता. सरस्पर के प्रितीमेचे विस्तारलेले तुजे पवित्र सभे म्हणजे देव परजेसो तुजे भितर जेजू क्रिस्त समे सोडून दावळ खाल्या बावटना सवय आमचो बावट गट करतेर कर तास एकवटांत आमी जे शंकर तास उजवाडांत आमी सला शंकर त्या सदैवीक प्रिती मोगांत सदांच आमी वाडा शंकर पुनर्जीवनपण असो भरोसो धरून कोण मेल्यांत त्या सर आमच्या भावा भयणीची तूं काकळूत कर तांकां तुजे इश्टगती मेल्ल्या समेज तांक तुजें ते परत जळीत मुखामळ पळोवंक तो फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता. हांव कामरी देवाची सांगाती भगवान दमदूतान सर्व काळें तुका मानवलें आतां सगळ्या भक्तां बराबर ससण्याच्या सुखान तूं आमकां म्हणटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सोम्या सोडून त्याच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थनात आमी धैर्य घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमचे चुकलेले हांव बक्षिता तशें तूं आमची पथकां बगोस आनी आमकां तूं ताळणेंत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली तूं आमकां निवार. सरस्परा सर वायटांतली विघ्नांतली अनवरांतली अवघडांतली सर रितीच्या कोट्यापणांतली तशें सर पथकांतली संवसारी ग्रेस्काच्या आशेंतली मारेकार पिडेस्टिडेंटली सर ताच्या काळोखाच्या सक्तेंतली आनी सर तिच्या अपयांतली सदांच तुमकां निवार. देखून ह्या जिवितांत सवस काय दादोस काय संपूर्ण काय सुस्नी काय कुशलकाय तशेंच लानवीक काय तुमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडून राज क्रिस्ताचें येणे बरोबर शानत्रेक तेलांक आमकां तुज्या उदारका कोलतें सर पातकांतली तूं सुटय आनी सर आकांतांतली सदांच तुमकां वाटाय. तुमी आज जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म तांबळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पयसभेच्या बावर्ताचेर आनी आमच्या बावर्ताचेर तुजी दिश्ट घाल तुजे कुशेभर तिका आनी आमकां शांती दिने कोडान सांबाळ तुजे त्या राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक सोम्याची शांती सदां घाल तुमच्या सोम्या आसो एकामेका शांती दिया शांती तुमकां. देवाचे शिळे संसाराचे पाप करतले आमची कांकृत कर. देवाचे शिळे संसाराचे पाप करतले आमची कांकृत कर. देवाचे शिळे संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. सोमी आज जेजू क्रिस्ता तुजी कुडान रगत आमी संकवेता ती आमच्या जट्टेन कॅस साडीन जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडीक भल्याकीन वखत तें जावं पळया जेजू देवाची ती शेळी संसाराचे नेमा सर्वांचे पाप करता ती ह्या शेळयेच्या जिवनाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. सोमी तुमचे भितर ती म्हाका पावना पूण तुज्या कास उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कुडान रगत आमकां आमच्या ससनाच्या जिविताक सांबाळू. आमेन. जीव दिला जेजून मोसो मोग केला. बापान म्हाका जीव दिला जेजून मोसो मोग केला. बापान म्हाका जीव दिला जेजून मोसो मोग केला. बापान म्हाका जीव दिला जेजून मोसो मोग केला. बापाच्या मोगासो पुताच्या रूपासो आत्म्याच्या सत्तेसो म्हाका केला. बापाच्या मोगासो पुताच्या रूपासो आत्म्याच्या सत्तेसो म्हाका केला. बापान म्हाका जीव दिला जेजून मोसो मोग केला. बापान म्हाका जीव दिला जेजून
पोसून उतार म्हाका पोसून अज्ञान म्हाका घाट केला बापान म्हाका रसून उतार म्हाका पोसून अज्ञान म्हाका घाट केला बापान म्हाका जीव दिला जेजून म्हजो मोग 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 केला प्रार्थूया बापा वर्तो संतोष आज आमकां बघता तुझ्या उतरां मारी पात तुजी खरी वळख तुझ्या पुता जेजू तेन दिवन आज बापा पुता पवित्र म्हज्या एकवटान तुवें आमकां दवरलाय आनी वर्तो संतोष तुवें आमकां जोड दिलाय देखून सदांच तुका विश्वासी रावंक आनी त्या सताक साक्ष जावंक आनी आमी तुज्या तावन जोडलो तो मोग हेरांक दाखोवंक तूं आमकां करपा दी हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे सर्वेस पद तुमचे सव्वे आसो तुमचे सवे आसो तर पद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचेर सर्वांचेर आमी सेवंक वेच्या त्या जेवणाचेर जेवण तयार केल्या भाव भयण्यांचेर सेवा दितल्या सेवकांचेर येवन गेल्ल्या हर एकल्याचेर आपलो आशिर्वाद घालून वचून यात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा देवा